सोबोट म्हाका वळखतात हांव जावन आसा वर्षा उसगांवकार. You have been working in Marathi and Hindi film industry for so long. Do you still feel nervous on the stage? हय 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 नाटक हे अत्यंत कठीण काम. तुम्ही बिग बॉसान येयली हय तेन्ना सुद्धा तुम्ही कोंकणी आमची गोयची भास तुम्ही नॅशनल टेलिव्हिजनाचेर हाडली. हे म्हणल्यार हाका बरो हो आसा पंढरीनाथ, म्हाका कोण आसा कोंकणी उलोवपी. एक असोय प्रसंग येता की ऑफकोर्स तुम्ही सक्सेस पयला आसतलो बट तो सक्सेस मेंटेनूय करून दवरप इज ऑल्सो अनदर स्ट्रगल. जो ह्युमिलिटी शिकना ह्या इंडस्ट्रीन तो एक्टर. हू इज द फनीएस्ट एक्टर? जॉनी लिव्हर. काय ग तू करती का अनाउन्समेंट का मी करू? आणि अशोक सराफ म्हणटालो सुद्धा हा ना हा कार्बन झिरॉक्स कॉपी आहे ही. सपोज तुमचेर एक कोंकणी फिल्म काडटा त्या कोंकणी फिल्माचें नांव कितें आसतलें? वर्षा. सोंपलें काय कितें? नमस्कार, येवकार तुमकां सगळ्यांक. म्हजें नांव सिद्धेश नायक आनी तुमी पळयतात द सिंपल टॉक्स ऑन FCR प्रोडक्शन्स गोवा. आयज आमच्या मदीं एक खूब म्हटल्यार खूबच स्पेशल गेस्ट आसा. इतलो स्पेशल की हांवें एक बारीकशी कविता बरयल्या तांचो इंट्रो दिवपाक. चड कांय वेळ घेना, तुमकां ही कविता वाचून दाखयता. इफ यू आर अ 90s किड यू वील डेफिनेटली रिलेट टू दिस. चारांक सांजचें धर आयतारचें लागताली पिक्चरां मराठी. एकूच TV एकूच चॅनल पळोवंक बसताले आमी एदी एदीशी पोराटी. लक्षा, महेश, अशोक हीच नांवां सदांच कानार पडी. ती एक्शन, तो डान्स, तो थ्रिलर आनी पोट फुटा सारकी ती धमाल कॉमेडी. अनेक हिरोइनींतली एक स्पेशल आसली हिरोईन. युनीक, लाखो में एक, वेगळीच जशे वेगळे तिचे दोळे. पूण कॉलर टायट आमचें जालें जेन्ना ती आमच्या गोंयचीच म्हण आमकां कळ्ळें. डान्स म्हणा, एक्टींग म्हणा, सिंगींग म्हणा सगळेंच ती करता. इतली सुंदर तिची प्रगती पळोवन एक गोंयकार म्हणून अभिमानान दोळे भरता. आयज हो पॉडकास्ट पळयतना मातशें काळीज घट धरून बसा, कारण फाटलीं 35 वर्सां जालीं आमची हीच फेवरेट हिरोईन आजून आसा तशीच आसा. एज जॅकी श्रॉफ रायटली सेज, उस गांव की लडकी. हय, आयज आमच्या मदीं आसा आमच्या उसगांवची हिरोईन, द वंडर गर्ल, मॅम वर्षा उसगांवकर. मॅम, येवकार तुमकां. बरें दिसलें आयकूंक. देव बरें करूं तुजें. कित्याक आपलें कौतूक आपल्या दोळ्या फुडें अशें कोण करता तेन्ना हांव स्वताक कुशीन दवरता. आनी जशें काय तूं कोणा बद्दल तरी उलयता अशें हांव एक कल्पना करता. जशें हांव दुसऱ्याचें कौतूक करतलें तशें हे वर्षा उसगांवकर कोण तरी एक दुसरी व्यक्ती आनी ताजें तूं कौतूक करता. त्या दृश्टीन हांव तुजी कविता आयकतलें. आनी म्हाका अशें दिसता तुवें बरी कविता केल्या, बरें यमक जुळयलां. कित्याक कवितेन यमक म्हत्वाचें आसता. आनी म्हाका दिसता तूं शीघ्र कवी आसा काय कितें, त्याच वेळार स्पॉन्टेनियस केन्ना केन्नाय ट्राय करता. आयजूच फातोडेचे 3 बरयले ही पोयम. वा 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 वा. म्हणजे हांव तुजी प्रेरणा ठरलें हाचो म्हाका आनंद जाता. आनी बरी तुवें कविता केल्या. तुका हांव खूब तुजें कौतूक करता ताजे बद्दल. आनी तुजें देव खूब बरें करूं. म्हाका बरें दिसलें. खंयच्या मनशाक आपलें कौतूक आवडना तशें म्हाकाय आवडलें. आनी म्हाका आनंद जाता की गोंयचो एक अभिमान ह्या दृश्टीन तूं म्हजे कडेन पळयता. येस, गोंयच्या बद्दल उलोवपाचें म्हटल्यार मॅम, तुमी लायक यू आर फ्रॉम गोवा आनी इतली वर्सां जालीं तुमी मराठी पिक्चरां केली, हिंदी पिक्चरां केली, बट लायफ हॅज टेकन अ सर्कल अशें म्हणूं शकता आमी. आनी तुमी फायनली आतां गोंयान येयल्यात, भोंवपाक न्ही बट तुमी प्रोफेशनल कामा खातीर. हालींच तुमचें तियात्र चालू आसा. त्या तियात्राच्या बद्दल आमकां मॅम कितें सांगात? हय, त्या तियात्राचें नांव जावन आसा देवाचें नांव जियेता हांव. मारियानो फर्नांडीस बाब हांणी तें डिरेक्ट केल्लें आसा आनी बरयल्लें आसा. आनी तशेंच निर्मिती ताजी, प्रोडक्शनूय ताजें. तर मारियानो फर्नांडीस हें मोठें नांव तियात्र इंडस्ट्रींतलें. पूण बऱ्याच वर्सां ताणें ब्रेक घेतिल्लो आनी बऱ्याच वर्सां नंतर, म्हाका दिसता 10-12 वर्सां नंतर तो परत तियात्रान आयला ह्या तियात्राक घेवन. म्हाका अशें दिसता की तियात्र हें एक गोंयची जी संस्कृताय आसा ताका अनेक वर्सांचो इतिहास आसा. आमचे जे क्रिश्चन भाव भयणो आसात तांणी ताका बरो तेंको दिला आज पर्यंत. आनी ते तिकेट विकत घेवन तियात्र पळयतात. म्हणजे पास मेळटले आनी कितें अशें तांची भावना नासता की आमी तिकेट घेवं जाय आनी आमी आमचें तियात्र पळोवंक जाय.
तर ते म्हाका तांचे खूब एक कौतुक करण्यासारकी गोष्ट दिसता. कित्याक इतल्या वर्सां गोंयांत तियात्र चलप आनी हावसफूल जावप आनी ताजे बद्दल चर्चा जावप हें तेंको दिल्या शिवाय जावचें ना न्ही. कोणा खातीर करता तियात्र? लोकां खातीर. बरें, तियात्र ही अशी गोष्ट जावन आसा जी जशें संगीत नाटक आसता तातूंत संगीतय आसता, तातूंत नाट्य आसता, अभिनयय आसता. तर तियात्रान कितें आसता की तें ऑल इन वन म्हणटा तशें. ताका कॉमेडी आसता, बरे प्रकारचे विनोद, नंतर गाणें, केन्ना केन्ना नृत्य आनी नाट्य हे सगळ्याचो मिलाफ म्हणजे तियात्र. तर म्हाका दिसतालें सदांच की हांवें तियात्र करचें. कित्याक जे थोडेफार नांव हांवें कमयलें मराठी इंडस्ट्रीन, हिंदी फिल्म इंडस्ट्रीन, जर आपल्या मातृभाशेक आपण योगदान दिलें ना जाल्यार कितें उपयोग त्या सगळ्या अवॉर्डांचो, कितें उपयोग त्या सगळ्या नांव कमयल्या गोश्टीचो. म्हाका सदांच अशें दिसतालें की कोंकणीक म्हज्या मातृभाशेक हांवें योगदान दिवंक जाय. आनी ती भावना दवरून हांवें जवळ जवळ 2018 आनी 2020 2 सिनेमा केले बाब हॅरी फर्नांडीस हांच्या बरोबर. ताचें नांव जावंय नंबर 1 आनी दुसरो म्हणजे बँडकार. आनी ते सगळ्याक आमी घेवन गेली. दुबय ताचो प्रिमियर केलो, गोंयांनी तो लागलो, बँगलोर, कारवार सगळे कडेन लागले. पूण तियात्राची म्हजी इच्छा जावपाची आशिल्ली पूर्ण. 2 वर्सां पयलीं कोण तरी अप्रोच केल्लें म्हाका तियात्रा खातीर, पूण तेन्ना दिसता म्हजे कडेन डेट्स नाशिल्ल्यो. कित्याक सुख म्हणजे नक्की काय आसतं ही सिरियल हांव करतालें गेली 4 वर्सां. कित्याक ती हिट जाली आनी मागीर ताचे आमी 1250 काय कितले काय 500 कितें एपिसोड केले. तर एकदां तुवें डेली सोप करतकीर तुका तितलो वेळ मेळना आनी तियात्रा खातीर म्हाका गोंयांत येवचें पडटलें आशिल्लें, रिहर्सल करची पडटली आशिल्ली. आनी दिसता कितें जालें, डिसेंबरान म्हजें डिसेंबर 2024 सुख म्हणजे नक्की काय आसता सोंपलें. आनी म्हजे कडेन मारियानो फर्नांडीस आयले, ते मार्चान म्हजे कडेन आयलो आनी अशें म्हणून आय वॉज व्हेरी हॅपी. कित्याक वयाच्या मला वाटतं म्हाका दिसता 14व्या वर्सार हांवें तियात्र केल्लें. म्हाका आतां याद सुद्दां जायना. तातूंत म्हाका एक पद आशिल्लें, पूण कोण तरी पद म्हणटालो आनी हांव मायमींग करतालें. फोनार हांव तें कातार म्हणटा, स्कुलान हय हय जवळ जवळ. तर तें हांवें तियात्र केल्लें. अरे तेन्ना हांवें केल्लें आनी आतां तियात्र केलें हांवें. सगळ्या हाजो फिल्म इंडस्ट्रीचो अनुभव घेतल्या नंतर तर म्हाका खूब आनंद जालो. आनीक ताजे प्रयोग जालो 7 जुनाच्यान सुरवात जाली आनी बरें करून लोकांक ताचो रिस्पॉन्स आसा. सगळ्यान म्हत्वाचें म्हणजे तातूंत हांव एक लावणी नृत्य करता. आनी तातूंत हांव एक म्हाका कांतार आसा तें हांव गाता आनी तें कोंकणी मायभासेचेर आसा. तो एक बरो स्टेटमेंट की तुमी कोंकणी उलयात. कित्याक बरेचशे हालींचे जनरेशन जे आसा ते इंग्लिशीन उलयतात, तर तांणी कोंकणी सगळ्यांनी उलोवचें अशें तातूंत हांव सगळ्यांक अपील करता. तर म्हाका खूब बरें दिसता की सगळे जे एक्सपिरियन्स्ड तियात्रिस्ट आसात तांच्या बरोबर हांव हें करता आनी आमचे भायरय बी प्रयोग जावपाचे आसात. तर आनी एक फादर आशिल्ले, आरांबोल म्हणून आमी शो केलो पयलो. ते फादर आयले म्हज्या म्हऱ्यान, म्हाका म्हळाले वर्षा बाय तुजें एक्टींग म्हाका खूब आवडलें, तुवें जी लावणी केली ती म्हाका खूब आवडली. इट वॉज समथींग न्यू. म्हणजे तियात्रा खातीर हें पयलेच फावटी कोणें केलें. आनी म्हाका मारियानोचें कौतुक करन दिसता की ताणें बरें करून म्हाका प्रेजेंट केलें हातूंत आनी तातूंत म्हाका बऱ्या तरेचे डायलॉग, बरें इफेक्टीव अशें म्हाका काम आसा. हाजी तयारी मॅम कशी जाली? लायक तुमकां जेन्ना फर्स्ट अप्रोच केल्लें ताणें आनी तुमची रिहर्सल केन्ना जाताली आनी तुमचे डेट्स कशे मॅच कशे जाता? हय, तें म्हाका भंयच दिसतालो की म्हजें कशें जातलें म्हणून. कित्याक जरी हांवें नवो अजून घेवनाशिल्लो हें, कित्याक म्हज्या बरीच सिरियलां आयलीं म्हाका ह्या दिसांनी, पूण हांवें मार्चान हें सायन केल्लें आनी ताणें म्हाका सांगलें मे म्हयन्याच्यान रिहर्सल सुरू जातली आनी जून, जुलय, ऑगस्ट, सप्टेंबर, ऑक्टोबर आमी प्रयोग करतले आनी आमी वी वील गो एब्रॉड ऑल्सो. तर ताणें म्हाका सांगलें म्हणटकीर हांवें धरलें की ह्या 4 म्हयन्यांनी खंयचेच. आनी म्हाका बरे बरे रोल आयले तेन्ना ते नाका हय चालू म्हणजे चालू जावचे पयलीं आनी चालू आसतना सुद्दां. तर स्टार प्रवाह, हिंदी कलर्स आनी बरे बरे हातूंतल्यान बरे बरे रोल आयले. पूण हांवें सगळ्याक ना म्हणलें कित्याक हांवें ताका शब्द दिल्लो आनी ताज्या खातीर एकदां शब्द दिलो तो हांवें पाळूं जाय. आनी म्हजी इच्छा आशिल्ली की हांवें तियात्र करूं जाय. हांवें म्हळें हीच ती वेळ. आतां जर हांवें तो म्हजो शब्द फाटल्यान घेतलो आनी दुसरें कितें केलें जाल्यार म्हाका हें तियात्र करूंक मेळचें ना. तर ताजी तयारी तूं जें म्हणटा तशी वेगळी तयारी हांवें केली ना. कित्याक हांव स्टेजी वयलेंच
हांव म्हजें मूळ जें आसा तें स्टेजीरूच आसा. हांवें सुरवातच थिएटरा पासून केल्या. हांव जेन्ना गोंयांत आशिल्लें तेन्ना हांवें कला शुक्लेंदू नांवाच्या संस्थे बरोबर जोडिल्लें. थंय हांवें सुंदर सुंदर नाटकां केल्या. डॉक्टर अजय वैद्य, डॉक्टर अभय वैद्य, डॉक्टर थळी, ते म्हजे मेंटॉर्स त्या काळांतले. आणि ताणें म्हाका महापूर सतीश आळेकराचें, नंतर एक होती वाघीण विवा शिरवाडकरांचें, संगीत मत्स्यगंधा, ही सगळीं नाटकां हांवें केलां तेन्ना. पूण तें अमेच्योर थिएटर आशिल्लें. ताच्या नंतर हांवें कमर्शियल थिएटर केलें. ब्रह्मचारी, भक्ती बर्वे करताले तें नाटक, डबल गेम तें केलें. आनी ताच्या नंतर आतां म्हणजे 2022 ते 24 हांवें सारखं काहीतरी होतं हें नाटक प्रशांत दामले बरोबर केलें. त्या खातीर तयारी म्हणजे स्टेजीर उबें रावपाची म्हाका अशी तयारी करची पडना. पूण कितें जाता, एखादो जर अभिनेतो आसा तो फक्त सिनेमान काम करता जाल्यार ताका तयारी करूं जाय. पूण म्हाका स्टेजीरची कांयच तयारी तशी ना. पूण फक्त हें की आनंद म्हाका हो आशिल्लो की म्हज्या भाशेन हांव उलयतां हांगा, तो म्हाका आनंद आशिल्लो. जेन्ना हांवें बेंडकार आनी हो सिनेमा केलो जावंय नंबर 1, तातूंत सुद्दां म्हाका वेगळो आनंद कित्याक जालो तर हांव म्हजी मातृभाशा तातूंत उलयतालें. तर हातूंत म्हाका तशी तयारी. पण येस, तयारी इन द सेन्स कितें जाता, मराठी थिएटर वेगळें, ताजे रुल्स रेग्युलेशन्स वेगळे, तियात्राचे वेगळे, ताजी एक्टिंग स्टायल थोडी वेगळी, ताजी मात थोडी तयारी करची पडली. कितें आसा, आमी थोडे सटल एक्टिंग करतात थिएटरान, नॅचरल. आतां मराठी थिएटर जें जालां, पयलीं मातशें ड्रॅमॅटीक आसतालें, सगळें नाट्यपूर्ण आसतालें, हालचाली हें तें. आतां जर हांव लोकां फुडें उलयतां, लोक आसा अशें आमी गृहीत धरनात. आतां तुजे कडेन हांव उलयतां मराठी नाटकान, ते म्हाका पळयतात, हाजो म्हाका हें आसा अंदाज. पूण हांव तें दाखयना. जशें काय हांव दिवाणखान्यान तुजे कडेन उलयतां, लोक नाच, पूण ते पळयतात, असो म्हाका थंय अविर्भाव दवरचो पडटा, बॉडी लँग्वेज. पूण तियात्रान ताणें म्हाका सांगलें मारियानोन की वी टेक ऑडियन्स इन टू कॉन्फिडन्स. तांकां आपल्यान घेवन तांचे बरोबर आमी संवाद सादतात. जशें हांव उलयतां अशें जाय तशें जाय. मदींच हांव गोंयकाराक म्हणटा, गोंयकारांनो अशें तशें तशें, हें म्हज्या खातीर नवीन. हांव म्हणटा ताजो संबंद कितें. पूण हांव हांगा नाटकान आसा न्ही, ना, ते नाटक पळयतात, तांच्या खातीर आमी नाटक करतात आनी मातशें लावड एक्टिंग. हांव अशें म्हणटा जाल्यार एक हें म्हणटा, अशें केलें तुवें, अशें केलें तशें केलें, मातशें लावड. तर ताजी म्हाका संवयच नाशिल्ली आनी ती म्हजी स्टायलच न्ही. हांव सिनेमान बी, पूण हे आनी ते पावता तो अभिनय. हांवें पळयलें तें जर हांव मराठी नाटका भशेन सगळें केलें जाल्यार तो अभिनय पावचो ना. तर तियात्रान मातसो तुका ड्रॅमॅटीक अभिनय करूं जाय. आनी ते चडशे बसच नात, ते उबे रावनूच उलयतात. आमी कशीं आसा मराठी नाटकान साहजीक हालचाली करतात. जशें हांव टेबलार वचून बसलें, हांव बरोवंक लागलें, हांव थंय बसलें, मोबायल घेवन मोबायलार उलोवंक लागलें, खुर्चेर तुजे कडेन उलयतां, खुर्ची घेतली बसलें, तशें कांयच ना हांगा. हें सगळें उबें रावन उलोवप. मागीर पड्डो पडटा, मागीर जशें काय तियात्राचो कांय संबंद ना अशे तरेन कांतार सुरू जाता. मागीर तियात्र जेन्ना परत आपले स्टोरी सुरू जाता, मेन स्टोरी, तेन्ना मागीर मदीं कांत आसता. ताजे मदीं कांत म्हणजे ते मदीं एक सॉंग आसता. जशें संगीत नाटकान फुडलो डायलॉग हांव तुका सॉंगांतल्यान आयकता. जशें श्रीकृष्ण म्हणटा सौभद्रान, प्रिये पहा रात्रीचा समय सरुनी येत उशत काल हा. म्हणजे फुडलो डायलॉग हे की आतां रात सोंपली आनी सकाळ जाली. तें तो काव्यान म्हणटा, तें पदान म्हणटा, नाट्य गितान म्हणटा. तशेंच तियात्रान आसता की हांव आतां दुख्खी जालें जाल्यार म्हजें दुख्खी एक पद आसतलें कांत, तें हांवें ताजे भावना कांतांतल्यान व्यक्त करप. तर हें सगळें म्हजे खातीर नवीन. तर पूण म्हाका बरें दिसलें आनी तांची म्हाका शिस्त आवडली की एक सोंपलें की दुसरें सोंपलें की तिसरें. तशें मराठी नाटकांनी शिस्त आसाच, ना अशी ना, पूण हाजी शिस्त वेगळी की ते सगळें. आनी सगळ्यांनी सुरवात अशी की सगळ्यांनी आपापलें इंट्रोडक्शन दिवप. की जशें हांव म्हणटा, सोबोट म्हाका वळखतात, हांव जावन आसा वर्षा उसगांवकार, आयज आसा तुमचे सामकार, आदी तुमी म्हाका पळयतालीं पड्ड्यार. अशे तरेन म्हणजे सुरवातेकच हांव येता आनी हांव कोण, हांव कितें हें लोकांक हांव सांगतां. तर हें सगळें म्हजे खातीर नवीन. तर म्हाका हो अभिनय हें म्हाका शिकचें पडलें निश्चितच. हें म्हाका अंगवळणी हाडचें पडलें. एक तर ताजी स्टायल, तियात्राची स्टायल. मागीर जेन्ना हांव कांतार म्हणटा
तेन्ना हांव तियात्रांतले कोण म्हणजे एक स्टोरींतले कोण ना, हांव वर्षा उसगांवकर म्हणून कांतार म्हणटा. तर तातूंतल्यान हांव भायर येवन तशें करता. खूब चॅलेंजींग आनी तातूंत खूब एनर्जी लागता. प्रॅक्टीस, वॉट आय मेंट बाय प्रॅक्टीस इज तुमी डायरेक्टरा वांगडा बसोन हे कांतार बीन प्रॅक्टीस करताले ऑर अशें आसूंक जाय अशेंच लोकांक? हय, कांताराची हांवें बऱ्याच पयलीं तांणी म्हाका ताजो जो एलिक म्हणून आसा कंपोजर, तो लंडन रावता. ताणें म्हाका ताजे शब्द धाडले, पयलीं ताजी ट्यून धाडले 2-3. तुका खंयची सगळ्यांक आवडटा, तुका खंयची तुज्या पिचाक खंयची योग्य दिसता हें तूं सिलेक्ट कर. हांवें म्हणलें म्हाका तें सॉंग अशें जाय की तें लोकांक आवडूं जाय, मिनींगफूल आसूं जाय, अर्थ आसूं जाय. फक्त पॅपी आसा हांव गातां वतां अशें ना, ताजो अर्थ तांच्या मनान उरूं जाय. घरा वतगीर सुद्दां तो स्टेटमेंट हांवें जो त्या कांतारांतल्यान केला तो तांकां याद उरूं जाय. आनी अशे तरेन तांणी म्हाका बरें पयलीं मार्चानच इनफॅक्ट इमिजिएटली तांणी म्हाका तें धाडलें. आनी मागीर तातूंत लिरिक्स बसयले आनी ते लिरिक्स म्हाका इतले आवडले की आनी ताजें आमी रिकॉर्डिंग सुद्दां केलें, कित्याक फुडें फाटीं केन्ना स्टेजीर बी हें करपाक. तर आय थिंक एलिक हॅज डन अ व्हेरी गूड जॉब. ताणें म्हाका हें बरें कांतार दिलें जें म्हजो एक स्टेटमेंट जावन आसा सगळ्या गोंयकारां खातीर की तांणी कोंकणी उलोवची. तर तशें हांवें तयारी मारियानो बरोबर बसून केली. तो सद्दां म्हजे बरोबर फोनार उलयतालो, तुका आवडलें कांतार, तुका आनी कितें करूं जाय. मागीर ताणें म्हाका डायलॉग्स धाडले आनी तुका हातूंत कितें जे चेंजीस करपाचे आसात ते तूं कर त्या प्रमाणे. तर तशें ताणें म्हाका स्वातंत्र्य दिलें. सो एवरी टायम तुमी जेन्ना स्टेजीर वयता तेन्ना हें सॉंग तुमी लायव्ह म्हणटा सगळ्या फुडें काय इट इज प्री रिकॉर्डेड? ना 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 ना, ते मात सुद्दां प्री रिकॉर्डेड ना. कांयच ना. जे कांतार आसा ते हांवें मारियानोक विचारलें. हांवें म्हणलें म्हाका स्क्रिप्ट हांवें जर फुडें धरली जाल्यार लायव्ह आसा हें म्हाका खबर आशिल्लें. तुवें लायव्ह ऑर्केस्ट्रा बरोबर तें गावचें पडटा. जर चूक जाली जाल्यार ती लोकां फुडें ती चूक जाली, पूण तुका तें लायव्ह गावं जाय. आनी ताणें म्हाका सांगलें ना, लिरिक्स बी कांय नासतले फुडें, ना जाल्यार लोक शिट्ट्यो वाजयतले आनी तुका हुटआवट करतले आनी म्हणटले हाजें कितें पार्ट करून येवना हें कशें अशें पळोवन गाता. हांवें म्हणलें अरे बाप रे, पूण म्हाका संवय ना. हांव ऑर्केस्ट्रान सुद्दां केन्ना गायलें, म्हजी हॉबी गावप. तेन्ना हांव मदीं मदीं पळयतां त्या बोर्डार वता, विसरलें थंय पळयलें. ना ना ना, तशें जावन उपयोग ना, तुका हें पार्ट करचें पडटलें. मागीर हांव विसरलें जाल्यार ना, विसरूंक जायना. अरे विसरूंक जायना कशें? ह्युमन मिस्टेक आसता. विसरलें जाल्यार विसरलें तो म्हणटा, पूण तुवें तें शो मस्ट गो ऑन. तुवें तें थंयच. मागीर हांवें धरलें ना ना ना, आनी हांव तें सद्दां गावं लागलें आनी मागीर तें म्हाका पार्ट जालें आनी म्हाका तो एक वेगळो अनुभव. तर हें मात म्हज्या खातीर गोश्ट नवीन. तर तें हांव कांतार म्हणटा, म्हाका सदांच भंय आसता अजून सुद्दां. तेंच हांव तुमकां तेंच विचारपाक सोदतालें की यू हॅव बीन वर्किंग इन मराठी आनी हिंदी फिल्म इंडस्ट्री फॉर सो लॉंग. डू यू स्टील फील नर्वस ऑन द स्टेज? अजून तुमकां तो पक करून भंय जाता जेन्ना तुमी स्टेजीर? काळीजी बूम बँग बँग बूम बँग बँग तें जाता म्हाका, अजुनूय जाता. तशें जाताच म्हाका. ते बटरफ्लायज बी ते येताच. ते हांव जरी परीक्षा दिल्यो की आतां म्हाका नवीन परीक्षा म्हणजे कांयच न्ही अशें करून म्हाका जायना. आनी नाटक जो प्रकार आसा न्ही, स्टेजीर उबें रावप हें सोंपें न्हीच. कित्याक आज हांव न्हिदलें घरा वचून, फाल्यां तें म्हजें आसा हांवें केलें जालें अशें ना. तूं सॅटिस्फायड जावंक शकना. तूं इतलें ताका म्हणटात न्ही कॉम्प्लेसंट, इंग्लिशीन शब्द आसा, यू कॉन्ट बी कॉम्प्लेसंट अशें म्हणूंक जायना. म्हाका तें कांयच न्ही अशें करून उपयोग ना. वचचे पयलीं हांव स्क्रिप्ट रिफर करतांच. आनी मदीं कितें जाता तियात्रान किंवा नाटकान सुद्दां गॅप पडटात. आतां हांव नाटक करतालें प्रशांता बरोबर, 6 दिसांचे मदीं गॅप, कित्याक हांव शुटिंगाक गेलें, तो आपलें काम करूं लागलो. 6 दिसां नंतर आमी मेळ्ळीं. मागीर आय हॅव टू रिफर. मागीर हांव उलोवन पळयतां मनान. अशें ना की डायरेक्ट हांव स्टेजीर गेलें उबें रावलें. ना, तुका तिकेट दिवन लोक येतात जाल्यार तुवें 100% दिवं जाय. तर हातून तो एक ताण जो आसता न्ही अजून येता म्हजेर. इट्स अ रिस्पॉन्सिबिलिटी. इट इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी, बिग रिस्पॉन्सिबिलिटी, मोठी जबाबदारी ती. तर त्या जबाबदारीनच तुवें थंय उबें रावूं जाय आनी थंय कसलीच फकाणां ना, फालतूपणां ना. तुवें पूर्ण एकाग्रता ही नाटकान अत्यंत म्हत्वाची. मातशें चित्त विचलीत जालें, कितें जाता मदीं एका वेळा मोबायल वाजता जाता,
मोबायल वाचता. आमी मराठी नाटकान अनाउन्समेंट करता, सगळ्यांनी आपापले मोबायल बंद करचे, पण सगळीं करतातशी ना, कोण तरी आसता तो ताजो उरता चुकून, ताजी ह्युमन मिस्टेक्स असतात, मुद्दम करनात. अचानक तो वाचता, मागीर तूं एकदम थंय गेले आनी तुजी एकाग्रता भंग जाली, तशें उपयोग ना. तुजी भंग जरी जाली, तुजो जर पाठांतर आसत न्ही जाल्यार ती तुका पाठांतर तुका मदत करता की बाय हार्ट जशें केले डायलॉग, पॅट शूड कम द डायलॉग, पॅट शूड कम द रिस्पॉन्स, तशें जाता. आनी केन्ना केन्ना प्रसंगावधान म्हणजे प्रेझन्स ऑफ मायंड, तें तुवें समोरचो एक वेळ विसरता, ते विसरतकीर मागीर कितें करप, ताजे फुडलो डायलॉग कितें आशिल्लो काय ताज्या फाटल्यान कितें आशिल्लें असो वेळच ना. ताजे फुडें तुवें जंप करप, ताज्या फुडलो तुवें डायलॉग घेवप किंवा तो प्रसंग सांबाळून घेवप, हाका प्रसंगावधान म्हणटात. आतां फोन वाचपाचो शिकपाक जाय, फोनूच वाचलो ना जाल्यार कितें जालें, मागीर हांव म्हणटालें अरे सायलंटर आशिल्लो काय कितें, हांव व्हायब्रेट, कितें तरी तुवें डायलॉग मनान तयार दवरचें पडटा. तर नाटक हें अत्यंत कठीण काम, म्हाका दिसता शुटिंगाकाय चड कठीण काम. बरोबर बरोबर. तुम्ही म्हटलें की अजून सुद्धा तुम्ही स्टेजीर चडचे पयलीं ते अजून काळीज बूम पॅक पॅक जाता, बट आय थिंक यू हॅव एक्सपिरियन्स्ड सो मच इन लायफ. जर म्हाका तुमकां हो प्रश्न विचारूंक जाय, ल्हान आसतना जे वर्षा उसगांवकर आशिल्ले, जे सदांच शाय आशिल्ले, भिताले, केन्नाच कोणा कडेन उलयनाशिल्ले, तेका सपोज आतां स्टेजीर वचोंक जाय आनी इफ दीस एल्डर वर्षा उसगांवकर हॅज टू गायड हर, जाल्यार तुमचे टिप्स कितें आसतले? हांव हेच टीप दीन की तुका त्या मांडवा सकयल्यान वचचेंच पडटलें गो. हांवें टिप्स दिवन तुका कांय उपयोग ना, कोण कोणाक कांयच टिप्स दिवंक शकना. हय, हांव तुका टिप्स दीन की तूं रोल घेतना सांबाळून घे. तूं सगळ्यान पयलीं पळय की तुका म्हत्वाचो रोल आसा काय ना, सगळे गेले उडत, तूं शायन जावं जाय. एकदां म्हाका शाळेन, म्हाका इतलें नाटकान काम करूंक आवडटालें, शाळेन म्हाका एक नाटकुल्यान काम करूंक स्किट आशिल्ली, ती म्हाका दिली, म्हाका इतलो आनंद जालो आनी तातूंत म्हाका 4च डायलॉग, मोजून मापून 4. हांव घरा आयलें आनंदान, म्हाका नाटकान काम मेळ्ळें. मागीर म्हज्या आवयन पळयल्यान इतली हांसली म्हजी आवय, आगो तुका तातूंत 4च वाक्यां आसात, तुका कित्याक इतलो आनंद जाला. तेन्ना हांव हिरमुसलें जालें, अरे म्हज्या आवय कांयच कौतूक कशें ना, आनी ताणें कशें एक्सायट कशें जालें ना तें. म्हाका तर ते 4 लायनी हांवें मोठ्या उत्साहान म्हणून दाखयल्यो थंय. केन्ना काय म्हज्या लायन येता आनी हांव ती म्हणटा अशें, पण आज ना. आज त्या वर्साक हांव सांगतलें, तुजो रोल पळय, तुज्यान टॅलंट आसा न्ही, सगळ्यान पयलीं तुज्या रोलाक तुका महत्व आसूं जाय, तूं शायन जावं जाय. आनी तूं हें पळय की कोणूच तुजो लायमलायट घेवचो ना, आनी ताणी जर तसो प्रयत्न केलो जाल्यार तो हाणून पाड. तो तूं आनी हाणून अशे तरेन पाड की ताका पाडू नाका सकयल, ताकाय बरो करून दवर. कित्याक एक्टींग म्हणजे कितें, एक्टींग इज रिएक्टींग. ताका पाडून तुजें एक्टींग कशें बरें जातलें. आतां तूं म्हजी मुलाखत घेता आनी हांव ताका उत्तर दिता, तुवें जर म्हाका ठरयलें की ना हाका हांव शिकयताच धडो, कशें जातलें. हांवें जर ठरयलें तुका शिकयता धडो, कशें जातली ही मुलाखत रंगची ना. त्या खातीर तूं अशे तरेन लायमलायट घे की तोय शायन जावंक जाय, तूंय शायन जावंक जाय, पूण तूं मात्र लायमलायटान आसूंक जाय. हें हांव सांगतलें वर्षाक. तशेंच खूब गर्देन रावं नाका. तूं तुजें शुक्र ताराचें स्थान जाय. शुक्र तारा कसो, खंयच्यानय तुमकां दिसता तो शुक्र तारा जावपाचो प्रयत्न कर. जावची ना तुमी, शुक्र तारा जावप सोंपें न्ही, पूण शुक्र तारो जावपाचो प्रयत्न कर. अशें प्रत्येक, म्हणजे अशें हांव त्या वर्षाक सांगन. मॅम, तुम्ही म्हटले तुम्ही हे यात्रा घेऊन खूपदा दुबय आणि भरपूरशा फॉरेन कंट्रीजान गेले. हय, वचूं ना, वतली. आय एम लुकिंग फॉरवर्ड. आनी हांव खरेंच वाट पळयतां. केन्ना काय आमी युकेक वतात, केन्ना काय आमी युरोपान, म्हणजे हांगा फ्रांसाक किंवा पोर्तुगालाक जर गेलीं जाल्यार थंय वचात, किंवा गल्फान. हांव थंयच्या म्हज्या भयण भावांक मेळूंक खूब आतूर आसा. बरोबर, बिकॉज जेन्ना तुमचे जावय नंबर 1 आणि बँडकार जेन्ना भायर रिलीज जाल्ले तेन्ना खुबशे गोंयकार सुद्धा इतले अजाप जाल्ले की वर्षा उसगांवकर इतली बरी कोंकणी कशी उलयता. आणि तेन्ना तुम्ही सांगलेले की ऑफकोर्स आपण गोंयची, आणि गोंयची असून आपण सपोज कोंकणी बरी उलयना जाल्यार आपणाक तुम्ही पनिशमेंटूच दिवचो अशें तुम्ही म्हटलेले. सेकंड गोष्ट, जेन्ना तुम्ही बिग बॉसान येयले तेन्ना सुद्धा तुम्ही कोंकणी, आमची गोंयची भास तुम्ही नॅशनल टेलिव्हिजनाचेर हाडली. इट वॉज सच अ प्राऊड मुमेंट फॉर ऑल ऑफ अस. दर एका गोंयकारान जेन्ना ते पळयलें, वी फेल्ट सो प्राऊड की कोंकणी वर्षा उसगांवकर उलयता. त्याच्या बद्दल तुमकां मॅम कितें म्हणूंक? म्हाका खूब आनंद जालो, खूब खुशी जाली म्हाका जेन्ना हांव बिग बॉसान, आनी जशें हांवें ह्या वर्सा तियात्र केलें तशें 2024 हांवें बिग बॉस केलें.
एक नवें वेंचर रियलिटी टीव्ही रियलिटी हांवें केन्ना वचून नाशिल्लें तर थंय कितें आशिल्लें एक अंकिता वालवलकर म्हणून आशिल्लें तें कोंकणांतलें तर ताजे बरोबर पंढरीनाथ जो आशिल्लो तोय कोंकणांतलो म्हणजे तांकां दोगी जाणांक एकमेकांक ती भाशा ते उलयताले काय करतस की काय म्हणून केलं अशें ते तांची मालवणी जी भाशा आसा ते उलयताले तर हेंकां सांगूंक जायना तेंकां सांगूंक जायना हे करतय म्हज्या दही कालो करतस आनी कितें हांवें म्हणल्यार हाका बरो हो आसा पंढरीनाथ म्हाका कोण आसा कोंकणी उलोवपी कोणूच ना मागीर हांवें म्हणलें एक कोंकणी पद गावया मागीर हांवें अभिजीत सावंताक धरलो हांवें म्हणलें चल माझे राणी माझे मोगा हे आमी पद म्हणुया मागीर आमी दोगी जाणांनी पद म्हणलें हांव नको तुमकां दाखयलें जाल्यार तर तें आमी पद म्हणलें आनी मागीर हांवें अंकिता कडेन म्हजी कोंकणी उलोवपाक सुरवात केली तें ताजी कोंकणी उलयतालें हांव म्हज्या कोंकणीन ताका उत्तर दितालें तर म्हाका इतलो आनंद जालो आनी मागीर केन्ना केन्ना हांव कॅमेरा धरतालें कॅमेरा कडेन हांव कोंकणीन उलयतालें की सगळ्या म्हज्या गोंयकारांक हांव नमस्कार करतां किंवा आज रक्षाबंधन आसा तुमकां सगळ्यांक हांव परबी दिता ताजे तर म्हाका खूब आनंद जालो कित्याक आज पर्यंत खंयच्या सिरियलान सुद्दां म्हाका कोंकणी उलोवपाचो असो अशी संधी किंवा अवसर मेळूं ना पूण हो अवसर म्हाका थंय मेळ्ळो आनी म्हाका खूब आनंद जालो कित्याक बिग बॉस हो असो शो जावन आसा जो घराघरान पळयलो वता आनी बिग बॉसाची महती कितें ताजी स्ट्रेंथ कितें हें बिग बॉसान वचून येतकीर आज म्हाका कळटा कित्याक हांव बिग बॉसान वचचें नाशिल्लें म्हाजी केन्नाच इच्छा नाशिल्ली म्हाका अप्रोच जाल्ले हिंदी बिग बॉसवाले पूण हांवें तांकां ना म्हणून सांगलें तर म्हज्या चाहत्यांनी म्हाका विचारलें वर्षाताई आम्हाला तुला बिग बॉसमध्ये बघायचंय हांवें म्हणलें खरेंच म्हाका आश्चर्य दिसलें की सगळ्यांक म्हाका इतलें अजाबूच की म्हाका तांकां बिग बॉसान पळोवंक जाय पूण थंय वतकीर तापयतात सगळीं हें करतात तें करतात कांय हरकत ना तूं वचून तांकां हें कर आमी तुका सांगतात कशें कशें वागप तें बी आनी हांव बिग बॉसान गेलें तर म्हाका आनंद जाता की हांव त्या पूर्ण महाराष्ट्रान तो बिग बॉस आनी जगान म्हणटात तशें आंतरराष्ट्रीय स्तरार तो पळयलो गेलो आमचो सीझन खूब गाजलो सीझन 5 खूबच गाजलो सुपर डुपर हिट जालो आनी हाजें कारण म्हणजे तातूंत कितें तरी पळोवपा सारकें लोकांक दिसलें आनी म्हाका दिसता अशें वेगवेगळे हांव गोंयचें तें कोंकणांतलें आनी कोण साताऱ्याचो वेगवेगळी बोली लोकांक आयकूंक मेळ्ळी आनी म्हाका आनंद जालो की म्हजी कोंकणी मायभास हांव थंय उलोवंक शकलें तुम्ही मॅम कोंकणी बद्दल इतले पॅशनेटली उलयतात दिसून येता की यू आर सो मच फॉन्ड अबाउट कोंकणी ह्यान फुडें तुमकां कोंकणी ह्या फिल्डान तुमकां कितें कितें करपाची उमेद आसा म्हाका आनी सिनेमा करूं जाय कोंकणी हांव एक कोंकणी सिनेमा करतां एक फिचर फिल्म निमणी मडकी नांवाचें आनी तातूंत निमणे मडके काय मडकी अशें नांव आसा ताचें आनी तो जावन आसा एक कोंकणी आनी हिंदी वेंचर म्हणजे तें हिंदी मागीर डब करतले पूण कोंकणीनूच आसा तो ताचें एक शेड्यूल जालें तातूंत नसीर नांवाचे जे मोठे नावाजलेले साऊथ इंडियन नट आसात जे बाहुबलीन जांणी काम केल्लें तातूंत ते विलन आशिल्ले आनी तांणी अनेक साऊथ इंडियन सिनेमांनी काम केल्लें आसा खूब साऊथ इंडियन ताची बॉडी ऑफ वर्क खूब आसा ताणें हिंदी सुद्दां केलां बऱ्याच सिनेमांनी काम तर तमीळ ते उलयतात तर तांच्या बरोबर स्क्रीन स्पेस शेअर करपाचो म्हाका अवसर मेळ्ळो आनी ते म्हजे बरोबर म्हणजे म्हज्या पतीचें काम ताणें केलां म्हज्या घोवाचें काम केलां आनी आमी तातूंत क्रिश्चन कपल दाखयलां सो ताकाय हांव शिकतालें ताका मतीन दवर हे मोती मोती हे मोती वॉट इज मोती आय सेड मोती इज इन योर मायंड हे मोतीन दवर तूं अशें ताका डायलॉग आशिल्लो तर वर्षा जी ये मोती मोती क्या है मोती म्हणजे ताका दिसलें पर्ल तर ताका सांगलें तें मोती म्हणजे तकलेन दवरता अशें हांवें ताका गायड केलें तर म्हाका हांसूंक येतालें कित्याक हांवें एक तेलुगू सिनेमा केलो एके काळान तर तो थंय सगळें ते गारू म्हणजे जी म्हणजे गारू थंय वर्षा गारू अशें ते उलयतात हय आनी येमिटी बावा गारू क्रिकेट चिस्तुनारू असो म्हाका डायलॉग आशिल्लो हांवें म्हणलें येमिटी बावा गारू तर बावा गारू म्हणजे जिजाजी तर आनी जी तांचे अशें येमिटी बावा गारू क्रिकेट चिस्तुनारू म्हणजे तूं क्रिकेट पळयता अशें तर म्हाका ती याद जावलेली खडखड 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 अशें फक्त आवाज येताले आनी मागीर हांव बोर्डार बरोवन दवरतालें मागीर मदींच हांव बोर्ड पळयतालें आनी थंयच्यान बाय हार्ट करून म्हजो एक तेलुगू ड्रायव्हर आशिल्लो ताका हांव घेवन गेल्लें मागीर तो म्हजो ट्युटर आशिल्लो थंय
मागीर ताका हांव विचारतालें कितें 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 अशें अशें. मागीर तो म्हाका असो प्रॉम्प्टिंग बी करतालो. तर ती म्हाका याद जाली. अहमद नसीराची गोश्ट म्हणजे तीच जाली बावड्याची, की जेन्ना भाशा कळना तुका तेन्ना इट इज डिफिकल्ट. तर ती म्हाका तुवें विचारलें कोंकणीन आनी कितें कितें करूं जाय, तर म्हाका कोंकणी सिनेमा करूं जाय, म्हाका आनी तियात्र करूं जाय, तशेंच म्हाका गावपान इंट्रस्ट आसा, तर म्हाका आनी कांतारां गावंक आवडटलीं, कोंकणी गितां गावंक आवडटलीं, कोंकणी नाटकां सुद्दां करूंक आवडटलें आमच्या भाशेंतलें, म्हणजे जे आमी उलयतात ते त्याय भाशेन, पूण बरें अर्थपूर्ण, बरें म्हाका बॉडी ऑफ वर्क, बरो मॅसेज दिवपी आमचें हें सुद्दां जें हें जावन आसा तियात्र, देवाचें नांव जियेता हांव, तातूंत सुद्दां एक बरो संदेश आमी लोकांक दिता की लग्न आसा तेका सिरियसली घेयात, लग्न ह्या संस्थेक, तातूंत हें उठलें हांव चल्लें, हांव डिवोर्स घेता अशें नाका, ताका तुमी सिरियसली घेयात. हें आवय सुद्दां, म्हणजे म्हजो कॅरेक्टर जो आसा तें हांव म्हज्या पुताक सांगता. तर अशा तरेचो संदेश, मनोरंजना बरोबर संदेश दिवपी आसले. सगळ्यांनाच आपण संदेश दिवंक शकना, थोडे कॉमेडी आसतात, विनोदी, तशेंय म्हाका करूंक आवडटलें, कित्याक कॉमेडी इज माय फोर्टे. कित्याक विनोदी हांवें इतलेच सिनेमा केल्यात लक्षा आनी अशोका बरोबर, की तातूंत लपंडाव आयलो, तातूंत शेजारी शेजारी आयलो, गंमत जम्मत आयलो, ते सगळे कॉमेडी सिनेमा. तर म्हाका कॉमेडी म्हाका म्हज्या आंगान भिनल्या, पूण फक्त कॉमेडी अशें न्ही, म्हाका नाट्य आवडटा, म्हाका गंभीरी भुमिका करूंक आवडटा. तर हें सगळें म्हाका करूं जाय कोंकणीन, निश्चितच करूं जाय, आनी म्हाका गावंकूय जाय. अशें म्हणू शकता आमी की मॅम तुमची जे लायक इनिशियल डेज आशिल्ले फ्रॉम 1980s टू टील मे बी 2005 आणि 2010 पर्यंत तुमचे मराठी आणि हिंदी फिल्म भरपूर गाजले. दॅट कॅन बी कॉल्ड एज युअर फर्स्ट इनिंग्स, अँड दिस आता जे तुम्ही कोंकणीन जे आता सेकंड पावल घालतात, दॅट कॅन बी टर्म्ड एज द सेकंड इनिंग. हय, खरेंच हे म्हजे सेकंड इनिंग्स, अँड यू वॉन्ट टू गो फुल फ्लेज इन. सामकें हय. आनी सेकंड इनिंग्स हांव सदांच म्हणटालें, सेकंड इनिंग्स सुख म्हणजे नक्की काय आसतं, हातूंतल्यान सुरू जालें म्हजें सेकंड इनिंग्स. तातूंत माई हो कॅरेक्टर आशिल्लो म्हजो, आनी ती माई महाराष्ट्रान गाजली. आज पर्यंत म्हाका वंडर गर्ल म्हणटाले महाराष्ट्राचे, पण आतां कोणी म्हणटा माई असो म्हाका उलो मारतात, तर माई जाली महाराष्ट्राची. तर म्हजें सेकंड इनिंग्स थंयच्यान सुरू जालें, आनी तातूंत हें येता, बिग बॉसय येता, हें तियात्रय येता सेकंड इनिंग्सान. तर म्हाका आनंद आसा. तुमकां पळयतकीर इतलें बरें दिसता की यू हॅव सो मच पॅशन इन यू टील टुडे, की इतली वर्सां लायक ऑलमोस्ट 35-40 इयर्स जाले यू आर इन दीस एक्टिंग फिल्म इंडस्ट्री नाव. अजून सुद्धा तुम्ही सेम पॅशनान यू टॉक अबाउट एक्टिंग, यू सेम पॅशनान यू टॉक अबाउट संगीत. वॉट इज दॅट स्पार्क यू हॅव इनसायड यू? कितें ती अशी एक ओढ तुमकां ह्या कले कडेन आकर्शीत करता? आतां म्हाका सांग, तूं आज जेवलो पोटभर, फाल्यां तुका भूक लागची ना? त्याच हातून तुका भूक लागची ना आर्थतेन, म्हणजे सामकी आज हांव भरपूर जेवलो, फाल्यां हांव कमी जेवतलो, फाल्यांचो दीस येता, 12 जातात, 1 जातात, आनी तुका पोटान कावळे रडटात, आनी तुका अशें दिसता म्हाका केन्ना काय जेवण जालां. कित्याक लागता ती भूक? ती गरज तुज्या शरिराची. तें पेट्रोल, तें गेल्या शिवाय तूं उबो रावचो ना, तूं श्वास घेवंक शकचो ना. तशेंच त्याच दृश्टीन हांव म्हज्या ह्या कले कडेन पळयतां. ती भूक केन्ना शमची ना, ती तान केन्ना शमची ना, ती भागची ना, भूक भागची ना म्हजी. त्याच म्हाका आर्थतेन, त्याच इंटेन्सिटीन म्हाका ती भूक लागता, की आतां हांवें खूब केलें, न्हिदुया किंवा सेटार वचून पळोवया कितें जाता. आसात तशें एक्टरूय बी, अरे मैं देख लूंगा, कर लूंगा, त्यात काय मोठंसं अशें म्हणपी आसात. म्हाका तांचें हांसूंक येता, आनी तांचो हांसो उठटा थंय, हांवें पळयल्यात. अशें म्हणणारे मी म्हणणारे तांचे थंय रिटेक जातात. मोठे मोठे एक्टर ते कशे जातात रिटेक? कित्याक? तुमी गृहीत धरलें तुमच्या कलेक तूं केन्नाच गृहीत धरूंक शकना. अरे हांव डान्सर, म्हाका असोच येता डान्स, म्हाका गाणें अशें येता, अशें केन्ना लता मंगेशकरान म्हणलें ना, स्वर्गीय लता, किंवा आशा भोसलेन केन्ना अशें म्हणूं ना, खंयच्याय मोठ्या गायकान अशें केन्ना म्हणलें ना, म्हणून आज ती थंय आसात. तर ती भूक म्हाका म्हज्या कले बद्दल आसा, आनी ती केन्नाच भूक भागची ना. कितलेंय हांव काम करूं, हांव त्याच इंटेन्सिटीन, आर्थतेन, त्याच हाणें हांव करतलें शक्तीनिशी. अशें म्हणू शकता की वर्षा उसगांवकर विल बी अ परफॉर्मर टील हर लास्ट ब्रेथ. हय, सामकें म्हणूंक शकता तूं.
हांवें म्हाका अशें दिसता म्हज्यान जर शक्ती आसत, म्हज्या गात्रांनी जर तितलो उत्साह उरलो, कित्याक आपलें शरीर आपल्या हातान आसता बऱ्यापैकी आपल्या हातान आसता, म्हणून आपणें तें सांबाळूं जाय. एक ट्रस्टी कसो ट्रस्टी एक कसो आसता एका संस्थेचो, तो ताजो ओनर न्ही, पूण ताका ट्रस्ट आसता, ताजे भितर दवरिल्लो आसता ट्रस्ट. त्या ट्रस्टीन तें सांबाळूं जाय संस्था, कसलोच वेस्टेड इंट्रस्ट न दवरता. तशें हांव ट्रस्टी म्हज्या शरिराचें, आनी म्हाका म्हजें शरीर सांबाळूं जाय, म्हजी गात्रां हांवें सारकी दवरूं जाय. म्हजे जर हातपांय धड चल्ले ना, म्हजी वाचा चल्ली ना जाल्यार म्हाका कोण घेतलो, म्हणून ती हांवें शार्प दवरूं जाय. ताजे खातीर हांवें थोडे व्यायाम करूं जाय, ताज्या खातीर हांवें थोडोसो जिबेचेर थोडोसो कंट्रोल दवरूं जाय. हें सगळें केलें जाल्यार हांव आयुश्याच्या शेवटच्या क्षणा पर्यंत हांव ह्या कलेन आसूंक सोदतां. ती कला म्हणजे कितें, गाणें, नृत्य, अभिनय, ह्यो सगळ्यो पूरक कला एकामेकांक. अभिनय हो गाण्या पासून वेगळो करूंक जायना, गाण्यान सुद्धा अभिनय आसता, नृत्यान सुद्धा अभिनय आसता. तर हे सगळे ह्यो पूरक कलान तातूंत म्हाका उरूं जाय, आनी तोच म्हजो श्वास. आनी ताजे शिवाय हांव सामकें अपूर्ण आसा. तें वेगळें करत जाल्यार वर्षा आसत एक मनीस म्हणून, हय मनीसपणूय जाय, तेंच म्हणजे सगळें न्ही. नातीं आसूं जाय आपल्या घरांतलीं, हें तें. हांव म्हजें नट आनी हांव अभिनेत्री, हांव कितें तरी वेगळें डेमीगॉड अशें ना. म्हजो देव ते माय बाप, म्हजे प्रेक्षक. आतां तियात्रान हांव काम करता, सगळ्यांक हांव भक्तिभावान पळयतां. तांणी म्हाका ताळयो पेटल्यो, हांव म्हणटा देव बरें करूं, कित्याक खरेंच बाल गंधर्वान म्हणलें तें माय बाप. ते माय बाप आसात, तेच आमचें पोट भरतात, तेच आमचें मन भरतात. म्हणून हांव केन्नाच तृप्त जावचें ना. And you also never take the audience for granted. केन्नाच ना. पूण जर म्हाका खंय चीफ गेस्ट म्हणून आपयलें, गोंयांनी अनेक ठिकाणी आपयतात, महाराष्ट्रान आपयतात, थोडे चॅरिटीच्या कार्यक्रमाक हांव वतां, थंय सुद्दां हांव तांकां गृहीत धरना. जे कोण समोर रावल्यात ते म्हजें भाशण आयकूंक आयल्यात न्ही, हांवें कितें तरी अर्थपूर्ण उलोवंक जाय. उगीच हांव आयलें, हा नमस्कार चमत्कार हें केलें आनी बरें आसात न्ही तुमी आनी कितें, अरे तांकां कितें तरी संबोधीत कर. जो आजचो विशय आसा ताचे बद्दल तांचे कडेन डायलॉग कर, अशें हांव केन्नाच गृहीत धरना. मॅम तुम्ही आत्ता उलयता एक बारीकशी गोष्ट उलयली, बट आय थिंक इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर द लेडीज स्पेशली हू आर इन युअर एज गॅप. आता तुम्ही इतली वर्सां जाली अजून तशीच दिसता. ह्याचो सिक्रेट तुम्ही आमकां ऑलमोस्ट सांगला की यू लुक इन टू युअर फिटनेस, बट नॉट एज अ सेलिब्रिटी, एक नॉर्मल विमन फॉर फिटनेस तुम्ही मेसेज कितें दिवंक सोदता? मेसेज हो दिवंक सोदता हांव की 50 जशी उलटली की तुम्ही तुमचो फिटनेस इन द सेन्स एजायल दवरात, स्वताक तुम्ही एक्टीव दवरात. म्हणजे आतां कितें आसा, कस जालें उठ्ठना, अशें जालें, हांगा आज उसणच भरली, हो हात पांय उखल्लो, अरे हांगा कितें जालें, अशें जावंक दिवं नाकात. तें कशें जावंक दिवं नाका. ऑयलिंग करात, तुमचे जे हाडां जी आसात ताचें ऑयलिंग करात. ते कशें करात, तुमी फिजिओथेरपी घेयात. तुमी एक फिजिओथेरपी, आतां सगळ्यांक फिजिओथेरपिस्ट परवडटा अशें ना, पूण तुका पयशे खर्च करूं जाय अशें ना. आज इन्स्टा आसा, तो तुमचो गुरू जावंक शकता. तुम्ही पळयात, तुम्ही वाचतात, पेपरार हाली कितले येतात, योगासना संबंधी येता, हेल्थ क्लबा संबंधी येता. तुम्ही पयशे खर्च करूं जाय अशें ना. तुम्ही चलात, तुमचे पांय चलते दवरात. थोड्या बायलांक कितें दिसता, हांव इतलें रांदतां, हांव इतलें काम करतां, म्हणजे सगळें चल्लां, बरें चल्लां. ना, तुजे अमके भाग चलतात, तुजे सगळे भाग चलता अशें ना. तेन्ना तूं रांदता तेन्ना तुजी तकली चलता, तुजे हात चलता, तुज्या पांयाचें कितें, तूं खूब वेळ उबें रावता, येस, पूण ते हळू पांय थकतात. कित्याक सगळ्या तुज्या पांयाच्या. तर हांव सगळ्यांक हें सांगूंक सोदतां की तुमी फिजिओथेरपी करात आनी सुरू करात. 40 जेन्ना वर्सां जालीं तेन्ना पासूनच ती फिजिओथेरपी. ताजे पयलीं तूं फिट आसता, तुका तितली गरज नासता, कित्याक तुजी हाडां पेरां सगळीं तरूण आसतात. त्या खातीर तितलें तांकां ऑयलिंग करपाची गरज नासता. हांव सगळ्यांक म्हज्या स्टाफाक सुद्दां सांगता, तुमी करात,
तुम्ही मातशें तरी करात, मातशे हात हालयात, हे कितें करात, आज कितले तरी हे आसात, हात हालयात, सकाळी उठना फुडें तुम्ही कितें तरी करात, मुवमेंट करात, उठना फुडें कामाक लागले, हे केले ते केले अशें ना. तर हे हांव सांगूंक सोदतां की सगळ्यांनी ऑयलिंग करचें आपल्या शरिराचें आनी ताजी काळजी, सातत्य आसप म्हत्वाचें. कित्याक जाणा कन्सिस्टन्सी इज द की खंयच्याय गोश्टीक, ते जावं ते गाणें आसत वा नृत्य आसत वा अभिनय आसत, सातत्य. वाचन सुद्दां तातूंत सातत्य जाय. ना जाल्यार तुका अरे वाज आयलो, आज कितें वाज येवन सुद्दां तुवें झटकूं जाय तो वाज. आनी आळस म्हणजे कितें, म्हजो बापूय सदांच म्हणटालो, बापा म्हाका वाज आयलो. हांव म्हणटालें आगो आळस वाज म्हणून नासता गो, तूं रमय तुजें मन कित्यान तरी रमय. हांव म्हणटालें कित्यान म्हणून रमो, कोणाक पळोवं, कितें आसा हांगा रमोवपा सारकें. मागीर हांवें धरलें ना, पुस्तक आसा तें घे, तें वाच, गाणें आसा तें आयक, कितें तरी तूं ऑक्युपाय दवर मन. ओग्गी आपलें बसलां, कोण ना अशें जावंक शकता. आतां बिग बॉसान हांवें थंय विशेशता थंय तूं तुजो वाली आसता. सकाळीं उठलें तुमी थंय एक्टीव आसूं जाय. नाजाल्यार बिग बॉस म्हणटा जाका स्वताचें मत ना ताका ह्या घरान जागोच ना अशें तो म्हणटालो. म्हणजे तुवें स्वताक एक्टीव दवरूं जाय. तर हेंच हांव सांगूंक सोदतां. बरोबर. आनी दुसरी गोश्ट तुमी म्हटलें जिबेरूय कंट्रोल दवरूंक जाय. हय एब्सोल्युटली. कितें जालां ना, हालीं खूब पार्ट्यो जाल्यात. कितलो म्हणून जल्लोश. फ्रेंडशीप डे आयलो, पार्टी करुया. व्हॅलेंटायन डे आयलो, पार्टी करुया. न्यू इयर आयलें, पार्टी. आतां पार्टी म्हणल्यार कितें, एक्का सारकें खावप, गोड गोश्टी खावप. हाज्या घरा वचप थंय गोड खावप, हाज्या घरा वचप ते. म्हाका पयलीं कितें आसतालें, मोजकेच आसतालें. आतां आमचो म्हज्या आज्याच्या आनी आज्जेच्या काळान पार्टी म्हणून केन्ना तरी एक समारंभ जालो, थंय गेलीं, बरें न्हेसून हें केलें. कपडे सुद्दां आमकां ल्हानपणान अशें कितें लाड नासताले. सद्दां एक चॉकलेट हाडली आवय बापायनी अशें नासतालेंच. घरचें जेवण खावप, घरा वतना डबो खंयचो व्हरप, हांगा शाळेन रोटी व्हरप, सकाळीं रोटी खावप चटणी बरोबर, मागीर पेज म्हणून जेवप, हें करप. असले फालतू लाड ना. तर म्हणून जिबेर कंट्रोल जाय. तेन्ना हांव जें खातालें तेंच हांव आज खातां. म्हाका घरचें जेवण आवडटा. तर जिबेचेर कंट्रोल असो जाय. हांव सगळ्या भुरग्यांक विशेशता सांगूंक सोदतां, हें तुमी भायलें फास्ट फूड म्हणून, फास्ट फूड हें तुमचे आतकड्यो नश्ट करतलें. तें जर तुमी तुमची जीवनशैली केली जाल्यार फुडें जावन तुमच्या हे शरिरान पोकळ आसतलें तुमचें शरीर, सबस्टन्स कांय नासतलो तुमच्या शरिरान. तर तुमी हें करूंकच जाय. जिबेर प्रत्येकान ताबो दवरूंक जाय. आय थिंक तुमचो मॅम सेल्फ डिसिप्लीन जो आसा वीच इज ऑल्सो इक्वल टू सेल्फ लव अशें दिसता म्हाका. तुमी स्वताचेर खूब मोग करता म्हणून यू आर सो मच डिसिप्लिन्ड अबाउट युअर थिंग. हय, सामकें खरें तुजें सिद्धेश. हांव स्वताचेर मोग करतां आनी निस्वार्थीपणान मोग करतां. स्वार्थीपणान मोग करप वेगळो. स्वार्थी जेन्ना मोग आसता न्ही तेन्ना कशें आसता, हांव म्हणजे सगळें आनी कोणूच ना म्हज्या फुडें. हांव अशें केलें, हांवें अशें केलें, हांवें तशें केलें, आनी समोरचो म्हणजे कोणूच न्ही, कसपटा समान. ताका कितें हें जालें, हांव बसलें जाल्यार ताका खुर्ची मेळ्ळी काय ना हें तूं पळय. तर ताका स्वार्थी मोग म्हणनात, तो स्वार्थी जालो. हांव निस्वार्थीपणान स्वताचो मोग करतां. हें हांव म्हजे बद्दल उलयतां. कित्याक म्हाका अशें दिसता की हांवें जर स्वताचेर मोग केलो ना, म्हाका सद्दां म्हजी आवय म्हज्या म्हऱ्यान नासता. हांव मुंबय आसतां. हांव वयाच्या जवळ जवळ 18-19 वर्साचेर भायर पडलें घराच्या. आनी हांव स्वताकच स्वता पळोवंक लागलें. तेन्ना कोण आशिल्ली म्हज्या म्हऱ्यान, ना म्हजो आवय, ना म्हजी बापूय, ना म्हजी भयण. कोण सांगतलो म्हाका, म्हजी आजी नाशिल्ली. घरा आयल्यार आगो जेव, वेळार हें हांवें सांगूं जाय स्वताक. तो विवेक हांवें स्वताच दवरूं जाय. तर म्हाका अशें दिसता की म्हणूनच हांव स्वताचेर प्रेम करूंक शिकलें. 100%. अशें प्रत्येकान करूं जाय. इट इज सो इजी टू ड्रिफ्ट अवे, की सगळ्यात इजिली अवेलेबल आसता, बट टू बी डिसिप्लिन्ड इट इज सो रेअर. इट रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ सेल्फ लव अशें म्हाका दिसता. हय, आनी दुसरें म्हणजे तेन्ना निराशा येता केन्ना केन्ना, कितलें म्हणून हांवें निर्बंध घालप स्वताचेर, पूण घालचेच पडटलें. बरोबर. मॅम तुमी त्या काळाच्या बद्दल उलयलें की वेन यू वर इन युअर 18, 19 अर्ली टीन्स,
तेन्ना मराठी पिक्चरां स्पेशली कशी आसताली? आता तरी वॅनिटी वॅन आसता, सगळें आसता, हय. तेन्ना तुमी काम कशें करताले? तेन्ना काम करपाची पद्दत कशी आसताली आनी आतां काम करपाची पद्दत कशी? आता खूप कम्फर्ट लेवल आयला, खूप वाडला कम्फर्ट लेवल. आताची जी भुरगीं आसात, हिरो हिरोईन्स, तांकां सामके वॅनिटी वॅन, जंगलान सुद्दां जर शूटिंग जालें फाल्यां थंय वॅनिटी वॅन हाडल्यो वतात आमकां आतां, आनी आमकां कांयच दिसना. तेन्ना तर कांयच नासतालें असलें, आनी तेन्ना केन्ना यादी येयल अशें आनी आसता म्हणून खबर ना. तेन्ना मिथून चक्रवर्ती जो नट आशिल्लो ताजेच कडेन वॅनिटी वॅन आशिल्ली. ओके. हय, आनी ताज्या वॅनिटी वॅनान बसप ही एक मोठी पर्वणी आसताली आमच्या खातीर. खंयच्या वर्सान? म्हाका दिसता 91 सुद्दां ताजे कडेन वॅनिटी वॅन आशिल्ली. ओके. हय, आनी तो म्हणटालो येयात जेवपाक येयात. युनिटांतले जे मोजके लोक आसताले एक्टर्स, तांकां तो घरच्यान डबो येतालो, मागीर ताज्या हातून वचप, अरे हातून आनी टॉयलेट आसता, अशी रूम आसता येदी व्हडली, आनी थंय हारसो आसता, थंय टेबल आसता. हें आमच्या खातीर सामकें नवीनच गोश्ट, केन्ना पळोवंकूच ना अशें. आनीक तें आमकां व्हडलें दिसतालें. आनी मागीर हे आज आम गोश्ट जाली. आज वॅनिटी वॅन म्हणजे कांयच न्ही. आज सिरियलाच्या शुटिंगाक, मागीर कार्यक्रमांनी, गरबाच्या सुद्दां कार्यक्रमांनी वॅनिटी वॅन येता. आज इतले गोश्ट, म्हणजे जसो फॅन आनी एसी म्हणजे आज कांयच न्ही. एके काळान एसी ही व्हडली गोश्ट आशिल्ली. आज ह्यो गोश्टी म्हणजे गरज जाल्या. आमच्या काळान खरेंच आमकां केन्नाच कशें आमी काम केलें काय दिसता. मोबायला शिवाय, एनी कनेक्टिविटी शिवाय. आतां खंय आउटडोराक गेली, एक लायटनींग कॉल म्हणून लावप, अर्जंट कॉल म्हणून लावप, तेन्नाचें अशें आसतालें. मागीर तो कॉल लावप, मागीर तो येतालो, मागीर थंय वाट पळोवप. एका हॉटेलान वचप, थंय मागीर हॉटेलांतल्या अर्जंट कॉल म्हणून लावप, आनी मागीर आपल्या जे आपले घरचे आसात तांच्या बरोबर संपर्क सादप. आतां कांयच ना. आतां सामकें तूं गाडयेन आसूं, जंगलान आसूं, खंयी आसूं, सिग्नल नासता थंय फक्त सोडल्यार सगळ्याक नेटवर्क आसा आनी तूं एक्सेसिबल आसा. तेन्ना आमी कशें केलें तेच म्हाका दिसना, पूण आमी ह्यो गोश्टी केन्नाच आमकां ताजी कमतरता बसली ना, मिस केलें ना. म्हणून म्हाका दिसता की आमी टफ आशिल्ली तेन्ना. पूण आज मात कोणें सांगत जाल्यार आमकां दिसता आई गो, तें कित्याक ना, हें कित्याक ना, अरे वॅनिटी वॅन ना, अशें कशें, ती आसूं जाय, अशें आज आमकां दिसता. लायक जितले जेन्ना आमी तुमच्या संगीताच्या बद्दल उलयता, अशी आमकां काणी कळिल्ली आसा की तुमची आई सुद्दां एक संगीतकार आनी तुमकां संगीताची ओड तेंच्या कडल्यानूच येयल्या. आय हॅव ऑलवेज हर्ड दॅट तुमकां स्वताची संगीत मैफील अशी करपाची पयलींच्यान उमेद आसा. ताज्या बद्दल आमकां कितें सांगात? हय, म्हजी आवय जवळ जवळ बरीच 15 वर्सां पंडीत रामनाथकर म्हणून आशिल्ले, तांचे कडेन शिकताले गायन. आनी मागीर पंडीत रामनाथकराचें निधन जातकीर मागीर शी वॉज स्टील टेकिंग लेसन्स कला अकादमीच्या हातूंतल्यान. मागीर कोणा कडेन शिकलें तें म्हाका याद ना आतां, पूण शी वॉज इन टू म्युजीक. आनी ताका संगीताचो कान बरो आसा आनी बरो आवाजूय आसा ताका. तर म्हाका दिसता ही म्हजी गाण्याची आवड म्हाका ताजे कडल्यानच आयली. आनी हांवें तो जोपासायचो प्रयत्न केला. म्हणजे पयले 10 वर्सां म्हज्या करियराचो हांव जवळ जवळ रियाज जालोच ना म्हजो. पयलीं हांव हांगा गाणें शिकतालें, पंडीत सुधाकर करंदीकर हांचे कडेन हांव गाणें शिकतालें जुंता हावजान. आनी तेन्ना विवेकानंद सोसायटीन बरे हे क्लास सुरू केल्ले. थंय हांव कथ्थक शिकतालें, मांजरेकर बाई म्हणून आशिल्ले, आनी ते म्हाका नृत्य शिकयतालीं. आनी हे सुधाकर करंदीकर जे आशिल्ले ते म्हणजे तांचे कडल्यान हांव हें शिकलां, हार्मोनियमूय शिकलां थोडे दीस, आनी मागीर शास्त्रीय गायन जयपूर घराण्याचें. पूण कितें जालें, मागीर हांव अभिनय क्षेत्रान आयिल्ल्या कारणान तें मागीर कंटिन्यू जालें ना, सातत्य उरलें ना. तें जर सातत्य उरिल्लें म्हाका दिसता आज हांव एक शास्त्रीय गायिका सुद्दां जातलें आशिल्लें, बरी शास्त्रीय गायिका, जे स्वताच्यो मैफिली हांव घडोवंक शकतलें आशिल्लें, ज्याची म्हाका खंत आसा आज फाटल्यान वळून पळयतना. पूण तेद्या वेळार खरें म्हणजे अभिनय क्षेत्रान वतगीर सुद्दां हांवें खरें कंटिन्यू करूं जाय आशिल्लें गायन. पूण हांव 3 शिफ्टांनी काम करतालें आनी म्हणून म्हाका तें शक्य जायनाशिल्लें. खरें म्हणजे शक्य करूंक हरकत नाशिल्ली हांवें तें, ताजेर आनी जर प्रयत्न केले जातलें आशिल्लें. पूण तें सातत्य उरलें ना आनी ताज्या खातीर फाटल्यान उरली मातशी म्हजी कला. तर आज जेन्ना गायक गातात स्टेजीर इतले सुरेल सुंदर, तेन्ना म्हाका तांची खूब असूया दिसता. आनी अशें दिसता अशेंच हांव गावंक शकतलें आशिल्लें जर हांवें रियाजाचें सातत्य दवरिल्लें. कित्याक रियाजा शिवाय कांयच खरें ना.
खंयच्याय गोष्टीचो रियाज लागता. गाता गळा शिंपता मळा, तो गातो गळो दवरचो पडटा आनी तो हांवें दवरपाचो प्रयत्न केलो. आणि खरें म्हणजे थोडे थोडे गायक आसात, कलाकार, तांणी आपली गाणी ह्या आपल्याक प्लेबॅक दिल्ले आसा. तशें हांव दिवंक शकतालें जर हांवें प्रोड्युसराक सांगिल्लें. पूण म्हाका तेन्ना सांगूंक अशी भीड दिसताली की हांव गातां, म्हाका गावनी म्हजें गाणें वगैरे. तेन्ना हांवें सांगलें ना कोणाक, पूण मागीर लोकांक कळ्ळें की हांव गातां म्हणून. आनी म्हणून म्हाका अशें दिसता. आनी कितें जालें, एक जानोरकर म्हणून आशिल्ले, ते आतां ना ह्या जगान ना, ते आतां गेलेत, शिरीश कुमार जानोरकर, पुण्याचे ते आयले म्हजे कडेन आनी ते म्हणू लागले की वर्षाताई मला तुमचे कार्यक्रम करायचे. म्हणलें म्हजे कार्यक्रम? आनी ताणें मागीर वर्षा उजगांवकर नाईट म्हणून केले. आनी तशेंच मोहन कुमार भंडारी पुणेचे ते आसात, तांणी म्हाका सांगलें की आमी करुया म्हणून. आनी ताणें म्हजे इंडिविज्युअल कार्यक्रम, इनफॅक्ट ताणें पयलीं केले, मोहन कुमार भंडारी हांणी पयलें केलें म्हजो. आनी नगर, अहिल्या नगर म्हणटात आतां ताका, तर थंय म्हजो पयलो कार्यक्रम जालो आनी हावसफूल जालो. आनी लोकांक अशें जालें अप्रूप की एक अभिनेत्री आसा ती गावंक म्हणजे स्टेजीर घातली. आनी म्हाका सुदैवान बरींच म्हजी जी ही आसात पदां आसात ती हिट जाल्लीं आसात. जशें मी आले निघाले, उधळीत येरे गुलाल, चोरीचा मामला, तर ती म्हज्या आवाजांतल्यान आयकताना तांकां बरें दिसतालें. तर आनीक म्हाका असो एक आत्मविश्वास मेळ्ळो की हय, हांव स्वताच्या खांद्याचेर एक हो पेलूंक शकता कार्यक्रम. कित्याक तांकां खिळोवन दवरप थंय हाजेर अशें तांकां म्हाका बरें दिसलें की म्हज्या एक व्यक्तिमत्वाची एक वेगळी बाजू लोकां समोर येवनी अशें म्हाका दिसलें. आनी म्हणून हांवें तो कार्यक्रम करपाक सुरवात केली. आनी जवळ जवळ महाराष्ट्र सगळो हांव फिरलें त्या दरम्यान. आनी 1000 जवळ जवळ कार्यक्रम केले. आनी 1000 म्हणजे ऑफकोर्स ते 7-8 वर्सांनी 1000 जाले. पूण म्हजे तेन्ना म्हाका दिसता म्हयन्याक 10 तरी कार्यक्रम जातालेच वर्षा उजगांवकर नायट. आनी अक्षरशः ल्हान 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 गांवांनी हांव गेलां महाराष्ट्राच्या. आनी तेन्ना दळण वळण सुद्दां इतलें बरें नाशिल्लें, रस्ते इतले सुंदर नाशिल्ले, पूण तरी सुद्दां आमकां कांय दिसनाशिल्लें. आनी आमी सगळो महाराष्ट्राची भ्रमंती केली. आनी मागीर ऑफकोर्स तातूंत बरोच परत गॅप पडलो. पूण मागीर हांवें ठरयलें की आतां म्हाका वेवस्थीत शास्त्रीय गायन परत शिकूं जाय. म्हणून आतां हांव परत गाण्या कडेन वळ्ळां. अर्थात पयलीं पासून जर केल्लें आनी आतां करता तातूंत खूब फरक आसा. पूण तरी सुद्दां म्हज्या समाधाना खातीर हांव गावंक सोदतां. आनी जर थोडे कार्यक्रम मैफिली करपाची म्हाका खूब इच्छा आसा, गोंयांनी करपाची इच्छा आसा. कित्याक हांव कोंकणी संगीत गावंक शकतां, हांव मराठी गावंक शकतां, हांव हिंदी गावंक शकतां. तर हाज्या सगळ्याचो मिलाफ जर हांवें रसिकांक दिलो जाल्यार खूब बरें जातलें अशें म्हाका दिसता. तर म्हणून हांवें ही संगीतीक जी कला आसा म्हजी, जें म्हज्या आंगांतलें संगीत आसा ताका जोपासवचो हांव प्रयत्न करतलें, ताका सांबाळपाचो, ताका थोडी मशागत करपाची आवाजाची प्रयत्न करतलें. मॅम, तुमची एक बारीकशी संगीताची झलक आमी हांगा पळोवंक शकतले, इफ आय मे आस्क. तशी आवडटी खूप आसात म्हणजे. आतां मी आले निघाले, उधळीत येरे गुलाल, किंवा मनमोहना तू राजसा स्वप्नातला, हे हमाल दे धमाल, किंवा साथी कोई भुला याद आया, आज हम तुम वो सनम मिलके ये वादा करें. साथी सिनेमांतली म्हजी पदां खूब गाजली. आनी तेजें संगीत नदीम श्रवण हांचें आशिल्लें. आनी म्हाका बरेंच अरुण पौडवाल, स्वर्गीय अरुण पौडवाल हाजें बरेंच संगीत लाभलें. तर एक आतां हांव तियात्रान एक गीत म्हणटा, एक कांतार म्हणटा, तर तें थोडेशें ताजी झलक तुमकां आयकता आनी मागीर एक मराठीची झलक आयकता. कितें आमच्यान विसरूंक जाता, पूण वेचोना तुजो उगडास, कितली आमी शिंकल्यार पासून तुजो मोग आमच्या काळजांनी कास, आमी संवसार भोर भोंवताना नियाळतांव तुजो मोग मोयपास, तुजेर आमचें दादोसपण, तुज्या उतरांचेर आमकां विस्वास. कोंकणी म्हजी कोंकणी,
कोंकणी माय भास, कोंकणी म्हजी कोंकणी, कोंकणी माय भास. हे गीत जें आसा तें म्हाका अशे खातीर आवडटा की तातूंत हांव एक विनंती करता लोकांक, विनंती म्हणजे अपील किंवा कितेंय म्हणात तुमी ताका, की सांगणें की आपली मायभास जी मातृभाशा आसा ती आपल्या आवय भशेन. जशी आपली आवय आपल्याक जन्म दिता तशें आपूण पयलो शब्द जो उलयता तो मातृभाशेंतलो उलयता. तिका आमी केन्नाच विसरूंक जायना, तिजो बळी आमी केन्नाच दिवंक जायना. इंग्लीश जरी इंटरनॅशनल लँग्वेज जावन आसा तरी सुद्दां आमी आमच्या मातृभाशेक, प्रत्येक जी राज्यां आसात तांची स्वताची एक भाशा आसा, ती सगळ्यांनी टिकोवन दवरूंक जाय. तर इतलें हांव सांगूंक सोदतां लोकांक. तर म्हाका दिसता हे म्हज्या मनांतले हे शब्द आसात ते हांव तियात्राच्या माध्यमांतल्यान लोकां कडेन पावयता. हे त्याच कंपोजरान आनी त्याच रायटरान, हय, एलिकान हें बरयलां आनी हें ताणें कंपोजूय केलां. आय थिंक ताणें बरो एक ताका एक स्टेटमेंट, एक भाश्य केलां कोंकणी भाशेचेर. तुमची रिक्वेस्ट आशिल्ली तेंच्या खातीर? हय, ही म्हजी रिक्वेस्ट आशिल्ली. आनी मारियानोचे एक बरो विचार आशिल्लो. मारियानोन म्हाका विचारलें, हू इज द डिरेक्टर एंड प्रोड्युसर ऑफ देवाचें नांव जियेता हांव ह्या तियात्राचें. ताणें म्हाका विचारलें की तुका कितें मनान आसा. तर हांव विचार करूंक पडलें. तर तो म्हणलो हालीं म्हज्या मनांतलेंच तो उलयलो की हालीं कोंकणी भाशा कोण उलयना. हय, होच म्हज्या मनाचो विचार आसा. हें हांवें ताका सांगलें की हालीं कोंकणी भाशा जें नवें जनरेशन आसा, आतां तुज्या जनरेशना पर्यंत ठीक आसा, पण हाज्या नंतरचें जनरेशन जें आसा तें कोंकणी उलयता पूण ती शुद्ध कोंकणी उलयनात. तातूंत सगळो हें जाल्लें आसता, मिक्सचर सगळ्या हाजो, म्हणजे इंग्लिशीचो तातूंत बरीच इंग्लीश येता तातूंत. तर तशें न येता ताजे पर्यायी शब्द कितेंय उलयतना आपूण ताजो विचार आमच्या तकलेन आसूं जाय. आनी तें कित्याक जाता, ते इंग्लीश मिडियमांतल्यान सगळीं शिकतात. आपल्या घरान तरी ती मातृभाशेन उलोवंक जाय तांणी. मागीर घरांनी इंग्लीश उलोवप, शाळेंनी इंग्लीश उलोवप, मागीर हें नवी जी पिढी आसा ती कशी शिकतली आनी तांकां आमी कितें दितलीं. फुडल्या पिळेक आमी हें सांबाळूंक दिवंक जाय. तातूंतय शब्द आसात, कोंकणी भास आमी उलोवया, फुडल्या पिळगेक ती सांबाळुया. म्हणजे हांव हो मेसेज लोकांक दिवंक सोदता. तर हे म्हजेय विचार आशिल्ले. ओके मॅम, एक मराठी पद तुमी जें गावपाक सोदताले तें? हालीं म्हाका दिसता एक वारी गेल्या पंढरीची सुरू जाली आनी एक तें वातावरण आसा अतिशय मंत्रमुग्ध, सुंदर, शांत. संत ज्ञानेश्वराचे जे माऊली जाका आमी म्हणटात, ताजो सगळ्याक अभंग तांणी जे बरयल्या सुंदर सुंदर ते मनान घुमतात. आनी ज्ञानेश्वरी जी तातूंतले जे लता मंगेशकरांनी जे अभंग गायल्यात ते तर अजरामर जाल्ले आसात, जाका पंडीत हृदयनाथ मंगेशकर हांणी चाल दिल्ली आसा. मागीर तो अरे ज्ञाना ज्ञाना झालासी पावन, मोगरा फुलला म्हण, खंयचोय म्हण. इतलो सुंदर ते अभंग आनी इतले सुंदर ताज्यो चाली की आतां तें वातावरण आसा सद्या, म्हणून म्हाका तें गायन दिसता, एक थोडेशें गुणगुणन दिसता. अरे अरे ज्ञाना झालासी पावना, अरे अरे ज्ञाना झालासी पावना, तुझे तुझं ध्यान कळो आले, तुझा तुची देव, तुझा तुची भाव, तुझा तुची देव, तुझा तुची भाव, फिटला संदेह अन्य तत्वी, अरे अरे ज्ञाना झालासी पावना, मुरडून या मन उपजलासी चित्ते, मुरडून या मन उपजलासी चित्ते, कोठे तुझरी ते नदी सेरया, अरे अरे ज्ञाना झाला सी पावना, अरे अरे ज्ञाना झाला सी पावना.
मॅम, तुमची आता जी संगीताची प्रॅक्टीस जी आसता ती एवरीडे आसता? ह्या दिसांनी तरी हांव प्रत्येक दीस करपाचो प्रयत्न करता. ओके. कित्याक आतां तियात्राचे प्रयोग चल्ल्यात आनी म्हाका सद्दां गावं जाय म्हणजे तातूंत. तुम्ही सारेगम प्रॅक्टीस करता काय तुम्ही फक्त आमचे पदात प्रॅक्टीस करता? कशें तुमचे ना ना ना, रियाज कशें फक्त आसता? पदाक जेन्ना तुमी करतात न्ही रियाज, हय. तेन्ना तो रियाज मर्यादीत उरता. हय. ताका एक आयाम मेळना आवाजाक. म्हणजे आतां एक हे आसा रबर बँड आसता, ताका तुमी स्ट्रेच करतात, तितले पुरतोच करता, पूण ते जेन्ना तुमी लांब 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 करता तेन्ना ताका तो आवाज सगळ्या हेवटेन तो डिवेलप जाता, तुजो विकास जाता त्या आवाजाचो आनी ताजी मशागत जाता मुख्य म्हणजे. तर फक्त तेच पद आपणें म्हणत रावलें जाल्यार ताका ती खोली प्राप्त जावची ना. ती डेप्थ ताका प्राप्त जावपा खातीर तुका प्रॉपर रियाज करचो पडटा. सा रे ग म प ध नि सा आणि अलंकार जे आसात किंवा बारीक तानो ज्यो आसात, मंद्र सप्तकांतलो रियाज, मध्य सप्तकांतलो आनी मागीर तार सप्तकान. मंद्र सप्तकान तुजो रियाज जावंकूच जाय आनी हे सगळे गायकांनी उलयलें हांव आयकतालें, पूण ताजो म्हाका अनुभव मेळटा. खरेंच मंद्र सप्तक हें खूब म्हत्वाचें आसता. सकाळीं जेन्ना तूं उठ्ठा तेन्ना तुजो आवाज खर्जान मंद्रान खूब बरो लागता आनी मागीर जशें दीस चडटा तशें तूं हळू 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 वयर वता. पूण एकदम उठना फुडें तूं वयर वचूंक शकना, तूं सकयल्यान तुजो बेस असो निर्माण. तर ताजे खातीर हांव शिकता गायन रितसर. तर केन्ना केन्ना हांव क्लास घेता. आतां कोरोना जेन्ना सुरू जालो तेन्ना ऑनलायन क्लास बरेच सुरू जाले. तर हांव पयलीं म्हज्या टिचरी कडल्यान, अश्विनी धारगळकर म्हणून आसात, ती डोंबिवली रावतात, तर आमी पर्सनली शिकतालीं अशी समोरासमोर. पूण आतां कोरोना काळा पासून आनी म्हजी भ्रमंती, आज हांव हांगा फाल्यां थंय, त्या खातीर आमी ऑनलायन शिकतात. तर आतां ह्या दिसांनी हांव तिजो क्लास ऑनलायन घेता. तर तो जसो एक तास जसो क्लास केलो तिजो, ती सारकी तुका गायड करता. कित्याक गुरू हो जायच, तो हाताक धरून तुका शिकयता आनी केन्ना मागीर ताजो हात सोडून आपूण फुडें वता तें आपल्याक कळना. पूण तें जावपाक अजून म्हाका हो म्हजो एक अंश. आतां हांव शिकता, हांव अशें समजता की म्हजें खूब फाटल्यान उरलां म्हजें शिक्षण. आतां हांव इयत्ता पयलेनूच आसा अशें हांव समजता. कित्याक जाणा, तें ग्रॅज्युएशन जावपाक 10th स्टँडर्ड आनी फुडें पोस्ट ग्रॅज्युएशन हाका खूब तो मोठी तपस्या ती जातली काय ना देवाच्या कृपेन हांव नकळो, पूण करपाचो हांव प्रयत्न करतलें म्हज्या समाधानाक. तर तें हांव तिचे कडल्यान शिकता. तर तिचे हांव क्लास घेता. तर आठवड्यांतल्यान 2 तरी करपाचो प्रयत्न करता. आनी उरिल्ल्या दिसांनी हांव तिणें जें कितें शिकयलां तें हांव परत प्रॅक्टीस करता. म्हणजे ताका लागून कितें जाता की म्हाका, हांव स्टेजीर गातना म्हाका मोकळें दिसता. नाजाल्यार फक्त हांव तेंच जर पद गावंक लागलें त्या पदा पुरतेंच हांव मर्यादीत उरतलें. चडान चड 1-2 हिंदी पदां आनी हांव गावंक शकतलें. पूण जर सेमी क्लासिकल म्हाका जर गावंक जाय किंवा फाल्यां केसरिया हें जर म्हाका आळोवंक जाय, पहाडी गीत किंवा खंयचो गजल, ताका सुद्दां एक बैठक लागता आनी त्या बैठक येवपा खातीर हांव हो रियाज करता. मॅम, आय बिलीव दॅट जेन्ना एक मनीस जेन्ना गायता तेन्ना ही इज कनेक्टेड टू द हायर सेल्फ स्पिरिच्युअली. तुमकां एक खंयच्या सिंगराचे जेन्ना सॉंग तुमी आयकता और किंवा तुमी स्वताचेंच गायन जेन्ना प्रॅक्टीस करता, केन्ना तुमी इमोशनल जाता, खूब भावूक जावन वयता, और आर यू कनेक्टेड विथ द हायर सेल्फ? हय हय, दिसता. कित्याक स्वरान अशी ताकद आसता की हांव सांगूकूच शकना. म्हणजे तो फक्त एक गायक किंवा जो प्रेमी आसता गाण्याचो, तो तादात्म्य पावता त्या ईश्वरा कडेन. तो क्षण असो येता की तुजो जेन्ना वयलो सा लागता आनी पयलो सा लागता, म्हणजे जातून तुजो पीच सुरू जाता. प्रत्येकाचो पीच आसता. वगीच हांवें ठरयलें की काळी 5 म्हणजे म्हजो सूर, काळी 4 म्हणजे अशें जायना. तुका तुजो गुरू सांगता की तुजो स्वर आसा तो काळी 5च आसा. तूं ते काळी 4तल्यानच सुरू करूंक शकता. म्हजो भाव काळी 5 वयल्यान म्हजो सा आसा. तर तो जेन्ना हांव पयलो सा लायता आनी तो जेन्ना म्हजो गुरू आसता तेन्ना तो परफेक्ट लागता सा. तो जर सारको लागलो ना, ताका वेळ वता, म्हणून तुवें अर्द्याच सोडून उपयोग ना. केन्ना केन्ना आवाजूय हट्टी आसता. तेन्ना तो आवाज हळू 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 रुळा येता, रुळाचेर येता, जशी रुळाचेर गाडी धांवता आनी धांवता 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 तुका इतलो आनंद जाता की तूं खरेंच
ईश्वरा बरोबर तूं कनेक्ट जाता आनी तुका इतलो आनंद जाता की आतां कितें जाता एक हो आसता पळय ते शर्यतीन धांवतात ते धांवतना अशें धांवंक लागतात की ते मागीर तांचोय सूर लागता तसोच आवाजाचें आसता तर तो जेन्ना सूर लागता न्ही तेन्ना तान भूक सगळें विसरता आनी हे एका गायकाक जाता एका नर्तकाक जाता एका अभिनेत्याक जाता सगळ्यो कला तश्योच तो जेन्ना सूर लागता तेन्ना ते ईश्वरा बरोबर तुजें हें जाता कनेक्शन आनी सुरान अशी ताकद आसता खरेंच केन्ना केन्ना हांव चिडचिडो जाल्लो आसता म्हजो स्वभाव पूण अचानक कोणे तरी स्टेजी वयलें हांवें एक पद आयकता आनी हांव एकदम तातूंत रमता त्या सुरान तो पयलो सूर जो गायक लायता वाह अशें दिसता म्हणून त्या स्वरान ती ताकद आसता तर अशें म्हाका खूब वेळार भास जाता खूब वेळार भास जाला मॅम तुम्ही हेंवूय म्हटलां की एक जेन्ना सिंगर आसता तो इट इज नॉट जस्ट अबाउट द वॉयस बट तुमकां ते गायनाचो कानूय आसूंक जाय तुम्ही सदांच म्हणटाले की ल्हान आसतना तुमकां तुमची आई सुरश्री केसरबाई केरकर हांच्या संमेलनाक व्हरताली आनी थंय तुमचो गायना खातीर कानूय तयार जालो हाव इम्पॉर्टंट इट इज टू ऑल्सो लिसन टू म्युजीक टू बिकम अ गुड सिंगर ऑल्सो हय म्हजी आवय सदांच म्हणटा वर्षा फक्त गावं नाका आयक आनी खरेंच आयकूं जाय म्हजो बापूय म्हणटालो आगो कितलें उलयता मातशें आयकूंक शीक खरेंच आयकतकीर आपल्याक आत्मसात जाता म्हणजे आपल्याक कळटा की ही जी जागा आसा ती अशे तरेन घेवं येता ही हांगा जेन्ना तो स्वर वयर व्हरता तेन्ना तो अशे तरेन वयर व्हरता सकयल येतना तो असो येता वयल्यान सकयल येवप इतलें सोंपें न्ही मदीं तुटूंक शकता आवाज आनी तुट्टा बऱ्या बऱ्या गायकांचो सुद्दां तुट्टा रियाज नासलो जाल्यार पूण ते स्मूथली येवप पळय आसता ते कशें येवप कशें वचप कसो आवाज खंय चोरप हें तुका आयकून कळटा तर म्हजे खरेंच आवयन म्हजेर बरे संस्कार केले अशें हांव समजतां कित्याक सुरश्री केसरबाई केरकर हांचो जेन्ना संमेलन हांगा जातालें तेन्ना म्हजें वय खूब ल्हान आशिल्लें पूण ते म्हाका घेवन वताले आनी थंय म्हाका अशें दिसतालें आतां म्हाका शास्त्रीय गायन आयकूंक लायता पूण म्हाका शास्त्रीय गायनाची आवड मात्र आशिल्ली केन्नाच म्हाका अशें जावना की म्हाका अरे बापरे कितें हो राग अळयतात हे भायर वचुया ना हांव रमतालें तातूंत म्हाका व्हडलें समजनाशिल्लें गायनांतलें पूण हांव तातूंत रमतालें कित्याक ती मोठे मोठे गायक आसताले ते पंडित जितेंद्र अभिषेकी किशोरीताई आमोणकर हे अशा पट्टीचे गायक परवीन सुलताना मागीर तबल्याचेर जाकीर हुसेन तर मागीर ताजी ती तबल्या वयले ते आवाज तो बोटां फिरतना पळोवन आय यूज टू गेट मेस्मरायज्ड वा आनी ताजे अशी केस आसताले अशे वाडिल्ले जाकीर हुसेनाचे आनी तो अशें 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 तो करतालो तो वाजयतना इतलें बरें दिसतालें की तो कितलो म्हणजे तो सुंदर दिसतालो ते वाजयतना तो आशिल्लोच हँडसम पूण तो ज्या पद्दतीन तबला वाजयतालो कितले जादू भशेन ताचे हात त्या तबल्याचेर चलताले आनी त्या हातून ती गाणारी गाताली त्या ते म्हाका पळोवंक हांव खरेंच रमतालें तासन तास रमतालें म्हणून म्हाका दिसता हे संस्कार म्हज्या आवयन म्हजेर केले तिका सगळीं माणिकबाई म्हणटात आनी हांव मा म्हणटा पूण मान म्हजेर हे संस्कार केले आनी सगळ्याक ताणें वचप यो आयकूंक यो गायन तूं घातलें मुगो तूं गाणें आयक आनी हांव थंय आयकतालें आनी मागीर म्हाका क्लासाक वतना आनी हें दिसतालें हय हांव केन्ना काय अशें गावंक शकतलें अशें म्हाका दिसतालें तर तें आयकप खूब म्हत्वाचें आनी दुसरी एक म्हत्वाची गोश्ट म्हणजे म्युजीक मस्ती गप्पा गाणी नांवाचो एक कार्यक्रम आशिल्लो म्हजो सह्याद्री चॅनलाचेर आनी सह्याद्री हो असो चॅनल जो तळागाळांतले सगळे लोक पळयतात ताका पेमेंट ना कित्याक तो फ्री सगळ्याक पळोवपाक तर ताजेर हो म्युजीक मस्ती गप्पा गाणी कार्यक्रम आसतालो आनी ताजें नांव M2G2 असो तर तातूंत हांवें एंकरींग केलें तर पयलीं जेन्ना ती एंकरींग हांवें आयुश्यान केन्नाच करूं नाशिल्लें हांवें तिका म्हणलें माधवी कुलकर्णी म्हणून प्रोड्युसर आशिल्ली अहो माधवी ताई कसं ते मला जमेल अहो तुम्हाला जमणार तुम्ही गाता आणि तातूंत गावपूय आसतालें मदीं मदीं एखादें नाट्यगीत किंवा एखादें भावगीत किंवा माणिक वर्माचें एखादें घन निळा लढीवाळा अशें म्हणजे अशें आळवप आसतालें मदींच गाता उलयता उलयता अशें करप तर तशें करणारो तांकां एंकर जाय आशिल्लो आनी ती मागीर तूं तें करतलें आनी खरेंच थंय म्हाका इतली संधी मेळ्ळी म्हणजे म्हज्या गायनाक एक संजीवनी मेळ्ळी अशें हांव समजता तें करतना आनी म्हाका दूरदर्शनाचे एवॉर्ड सुद्दां मेळ्ळे बेस्ट एंकर म्हणून जवळ जवळ 7 वर्सां हांवें तें एंकरींग केलां
ताजे आणि तातून हांव महाराष्ट्रांतले तळागाळांतले कंपोजर जांकां नांवूच ना पूण ते कंपोज केल्ली तांणी सुंदर सुंदर पदां कंपोज केल्ली गायक तातूंत येताले आनी म्हाका अशें दिसतालें हे गायक हांणी वयर येवं जाय कितें हे टॅलंट महाराष्ट्रान किंवा इवन गोंयची सुद्दां कलाकार येवन गेल्लीं तातूंत ते तांची नांवां म्हाका आतां याद ना कितली सुंदर ती गायली आनी ताजे संस्कार म्हजेर जाले म्हणजे संस्कार तुजे केन्नाय जावंक शकतात ल्हानचपण आसूं जाय अशें कांय ना तुजे संस्कार मध्य वयाचेर जावंक शकता प्रौढ वयान जावंक शकतात केन्नाय जावंक शकतात आनी ते करून घेवं जाय तर ताजे म्हजे बरे संस्कार जाले आनी म्हजो कान तयार जावं लागलो हळू हळू आनी मुख्य म्हणजे म्हाका उल्लेख करूं जाय अप्पा वढावकर हो इतलो सुंदर संयोजक आपल्या मराठी फिल्म इंडस्ट्रीचो ते तुमी ह्या आयकला आसतले श्रीधर फडकेन कंपोज केल्ले ते घनराणी बी ती पदां घनराणी साजना ते बी पदां ती आशा भोसलेन म्हणल्यात सगळीं आनी माझी या मना जरा थांबना हे सगळें संयोजन अप्पा वढावकरान केलें आनी तो ताजो संयोजक आशिल्लो त्या कार्यक्रमाचो आनी तो त्या रुमान बसतालो आनी थंयच्यान म्हाका ताजो आवाज येलो हा तुमचा कोमल नी जरा व्यवस्थित लागलेला नाहीये हा तुमचा दैवत जो आहे व्यवस्थित लागला म्हाका अशें दिसतालें हाका कशें कळटा हो कोमल नी आनी हो शुद्ध दैवत हो कोमल दैवत हाका व्यासंग जाय संगीताचो कोणाच्यानय सांगू नजो तो कोमल नी जरा व्यवस्थित लावा तर ताजें म्हाका मार्गदर्शन थंय लाभलें म्हाका अप्पा वढावकराकय हांव म्हजो गुरू समजता संगीतांतलो बरो मनीस तो आनी सामको तटस्थ वृत्तीन एका साधूच्या वृत्तीन तो संगीता कडेन पळयता आनी तोय बी अत्यंत सुंदर हार्मोनियम वाजयता हार्मोनियम सुद्दां ताणें म्हाका ताजे कडल्यान हांवें थोडे दीस शिकलें पूण ते हांवें म्हणलें इट्स नॉट माय कप ऑफ टी कित्याक जाणा मागीर तूं कितें म्हणून शिकतलें असो एक प्रश्न येता तर मागीर हांवें म्हणलें गायनच हें पूण केन्नाय कितें म्हजें अडलें न्ही हांव ताका फोन करता अप्पाक अप्पा अहो हे जरा सांगा ते सांगा माझा कुठला पिच असेल बरं इकडे काय घेऊ मी मग तो बरोबर समजायता म्हाका तर हे सगळे संस्कार म्हजेर जाले म्हणून म्हजो कान तयार जालो आजूय तो कितें पूर्णपणे तयार जालो अशें म्हणना हांव पूण म्हाका निदान खूब गोडी आसा आनी संगीतान हांव म्हणजे तासन तास रमूं शकता अशें दिसता की यू हॅव ऑलवेज बीन अ स्टुडंट यू हॅव ऑलवेज बीन अ लर्नर अशें दिसता आजून पर्यंत तुमकां शिकपाची उमेद आसा तुम्ही इतले सगळे केले खूपश्यो गोष्टी केल्यो बट एज एन आर्टिस्ट ते म्हणटात न्ही की अनसर्टनिटी इज द ओनली सर्टनिटी इन लायफ ऑफ एन आर्टिस्ट म्हणजे आमची स्थिर अशी लायफ आसना केन्नाच वी आर समटायम्स वी आर सक्सेसफूल समटायम्स यू ऑल्सो फेस फेलियर कळ्ळें एक असोय प्रसंग येता की ऑफकोर्स तुमी सक्सेस पयला आसतलो बट तो सक्सेस मेंटेनूय करून दवरप इज ऑल्सो अनादर स्ट्रगल पूण तुमी केन्ना फेलियर पयला हाव डीड यू बाउन्स बॅक फ्रॉम दॅट फेलियर असो खूब पळोवना हांवें देवाच्या कृपेन असो म्हजो डाऊन पिरियड आयलो वर्षा उसगांवकर हें नांव शाश्वत आसा आजय आनी तें शाश्वत दवरलां हांवें म्हज्या रसिकांनी देवान हे 3 घटक ताका जबाबदार आसात आतां हांवें बिग बॉस केलो तर हांव नागपूर गेल्लें बिग बॉस करना फुडें हांव नागपूर गेलें कित्याक तरी कसल्या कार्यक्रमाक गेलें तर एक ल्हान चलो आशिल्लो 6 वर्सांचो काय सर बिग बॉस अशें ताणें म्हाका म्हणलें पण अरे म्हणलें देवा परमेश्वरा बिग बॉसाच्या पलीकडे हांव कितें तरी आसा तर ताणें म्हाका पळोवन अशें म्हणलें हांवें म्हणलें हय जावं बिग बॉसा खातीर तरी हांव ह्या 6 वर्साच्या चल्याक जाणीव जाली की हांव वर्षा उसगांवकर तो वळखलो म्हाका ताणें गंमत जम्मत पळोवना ताजो जन्मूच जावना बाबड्याचो आतां तुजोय जन्म जावना आसतलो तेन्ना अनेक जाण अशे आसात तर म्हाका खूब आनंद जालो की येस आय एम रेलिवंट हांव शाश्वत आसा तर फेलियर हांवें पळोवना पूण येस देर हॅव बीन टायम्स केन्ना केन्ना कितें जाता आपल्याक लायक काम मेळना तेन्ना दुख्ख जाता तेन्ना थोडा वेळ अशें दिसता निराश येतात विचार मनान की हे जे रोल आयल्यात म्हज्या वाट्याक रोल येत रावतात पूण ते तुज्या कस पळयणारे येनात तुजी कस लागणारो असो जेन्ना तुका रोल येता एकदम हांव म्हणना सगळेच तशें येतले पूण सादारण तरी पूण एकदम मिळमिळीत अशे रोल आयले अळणी आपूण जेवण जेवता तशें मागीर दिसता अरे हांवें कित्याक म्हणून हो करप अशें जालें थोडो काळ की तशें मना सारके रोलूच मेळना जाले तेन्ना म्हाका लोक विचारूं लागले आम्हाला तुम्हाला बघायचंय
काय करताय तुम्ही, का नाही करत अशें. तेन्ना म्हाका अशें जालें की अरे आतां हांकां कशें सांगू हांव, म्हज्या मना सारकें लोकांक फट दिसतलें, लोकांक अशें दिसतलें हें ओगीच सांगता अशें म्हणून जावंक शकता. पूण अशें जाता. तर थोडो काळ तसो गेलो आनी थोड्या काळा नंतर तुका हांव वदोळशें सांगलें की सेकंड इनिंग्स म्हजें सुरू जालें. तें म्हाका आय बाउन्स्ड बॅक विथ दॅट. आनी मागीर म्हाका अशें दिसलें ना आतां फाटीं वळून पळोवप ना. आनी मागीर त्याच वेळार हांवें अशें ठरयलें की फक्त अभिनय करप ना तर गायनूय करप, नृत्य आपलें कंटिन्यू करप, कित्याक नृत्य म्हज्या वाट्याक बरें बरें आयलें. आनी हांव तेन्नाचें नृत्य आतां पळयल्यार अशें म्हाका दिसता अरे हांवें केलें, हांवें खरेंच केलें. आनी थोडे थोडे सेमी क्लासिकल आतां स्वर्गीय गोपीकृष्ण हो येदो मोठो नर्तक, ताजे म्हाका कोरियोग्राफी लाभली महाभारतान. आनी तेन्ना हांव इतलें भिल्लें ताका मेळपाक आनी हें करपाक. पूण तोय बी खूब तापयतालो म्हणजे सगळ्या. पूण हांव ताजें लाडकें आशिल्लें, कित्याक कितेंय सांगतकीर वर्सां मेहनतीन तें करता. आनी खरेंच मेहनत ही म्हत्वाची आसता. मेहनतीक हांवें केन्ना फाटीं आज सुद्दां हांव मेहनत करता. मेहनत केल्या शिवाय कांयच खरें ना कोणाकच. तर असो फेलियराचो काळ अशें म्हणना हांव तुका. पूण येस देर हॅव बीन नॉट टोटली डार्क स्पेल्स, पूण थोडेशे ग्रे अशे स्पेल्स आयले, थोडे क्लाउड्स आयले मदीं. पूण मागीर ते क्लियर जालें, स्काय क्लियर जालें, सूर्य दिसूं लागलो. त्या खातीर अशें जाता, प्रत्येकाक जाता अशें. कित्याक हे म्हणटात न्ही यश हे अळवावरचें पाणी, अळूचें हें आसता पान, ताजेर उदक टिकना. ते आत्तां आसता आत्तां नासता. तशेंच यश आसता. आनी यशान तूं चड म्हणजे मातू जायना केन्नाच. हें तुका इंडस्ट्री शिकयता. कित्याक शिकयताच ती तुका. एका वेळार तुका दिसता अरे हांव म्हणजे डेमी गॉड, हांव आतां म्हाका केन्नाच फेलियर येवपाचो ना अशें नासता. तुजो एखादो पिक्चर सपाटून आपडटा आनी तुका दिसता तो खूब हिट जातलो, पूण तो जायना. तो कित्याक जायना कोणाक खबर, लोकांक आवडलो ना. आनी यू कॅन नॉट फोर्स पीपल. तूं तांकां फोर्स करूंक शकता कॉलराक धरून घे ती तिकेट अशें म्हणूंक शकना तूं. तो तांचो कॉल, ते पळयतले, त्या तिकेट बारीचेर वचून ते तिकेट घेतले काय ना ते. तियात्र आसूं, नाटक आसूं, सिनेमा आसूं, लोक ठरयतले की तांकां हें पळोवंक जाय. मागीर तांकां पळोवपा सारकें आमी करप हें आमचें कर्तव्य. पूण ताजें नशीब घेवन प्रत्येक सिनेमा येता, प्रत्येक नाटक, प्रत्येक कलाकृती ताजें नशीब घेवन येता. पूण एकच म्हाका अशें दिसता की आपणें काम करतना बरें काम करप हें तुज्या हातान आसा. जशें श्री कृष्णान म्हणलां की फळ तुज्या हातान ना, कर्म कर. तर कर्मयोगी जावं जाय प्रत्येक मनशान, तें करप म्हत्वाचें. तर अशें डार्क स्पेल आयल्यात, पूण तातूंतल्यान हांव थंय रेंगाळूं ना. लायफ मस्ट गो ऑन, शो मस्ट गो ऑन. म्हाका आय हॅव टू गो ऑन हें म्हाका कोण तरी सांगता. वर्षा चलत राव अशें. इनफॅक्ट ह्या गोष्टीन तुमकां खूब हंबलूय केला आसतलें की सदांच यू कॅनॉट बी अ स्टार ऑलवेज. ना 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 खरेंच हंबल येता. यू हॅव. आनी जो ह्युमिलिटी शिकना ह्या इंडस्ट्रीन तो एक्टर किंवा कलाकार अशें हांव म्हणन. अरे तूं कितें शिकलो, तूं इतले सुंदर सुंदर डायलॉग उलयता, तूं फिलॉसॉफी उलयता डायलॉगांतल्यान, लेखकान बरोवन दिल्ली आसता, आमी ती उलयतात, डिलिव्हर करतात. पूण तसो जा थोडे जायनात. तशे मोठे मोठे कलाकार हांवें पळयल्यात, ते खूब इगोइस्टीक आसतात आनी तांकां दिसता हांवच शायन जावं जाय, म्हजेंच बरें दिसूं जाय, आनी ते फुडल्या कलाकाराक डावन करतात. हें म्हाका अजिबात आवडना. असले कलाकार हांवें पळयल्यात. तांणी म्हजेरय हावी जावपाचो प्रयत्न केला आनी हांवें तांकां सांगलां की डोंट प्रॉम्प्ट मी, आय नो वॉट आय हॅव टू डू. तांकां हांवें त्या शब्दांनी आयकयलां. डायरेक्टर आसा थंय, ही वील टेल मी, यू डोंट टेल मी. आनी म्हाका तें करन दिसूं जाय. आज तूं ऐसा बोलो, क्यों मैं बोलूं, क्यों, आय डोंट फील द नीड. म्हाका गरज दिसना त्या डायलॉगाची, मागीर हांव तें कित्याक उलोवं. हांवें अशें एका दिग्दर्शकाक सुद्दां प्रश्न केल्यात. तूं म्हजे कडल्यान अशें करून घेता अशें हें म्हाका सहज दिसना. हांव उठ्ठा कित्याक, हांव बसता कित्याक, म्हाका कळूं जाय. हांव थंयच्यान चलता कित्याक, हांव कॅमेराच कडेन कित्याक पळयता, कित्याक. यू गिव मी तूं म्हाका एक्सप्लेनेशन दी हाजें. आनी आज ह्या वळणाचेर हांव तांकां विचारूंक शकता आनी ते बी दितात म्हाका सांगतात. बरें वर्षा, ते तुम्हाला वाटतं ना, तुका दिसता न्ही तें योग्य ना, तें करूं नाका तूं.
अशें ते बी समजतात. पूण थोड्या थोड्या एक्टरां बरोबर म्हजे कॉन्फ्लिक्ट आयल्यात. तेन्ना तांणी म्हजे बरोबर अशें केलें तेन्ना हांवें तांकां तशीं उतरां दिल्यात. मॅम तुम्ही आता म्हणटा तेन्ना म्हाका एक गोष्ट लक्षात येता की एक सेलिब्रिटी आसप एक लायक वेल नोन आर्टिस्ट आसप इज अ ब्लेसिंग बट ऑल्सो अ बिग रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑल्सो की rumor easily spreads up is a very normal thing. Which is one of the funniest rumor you have heard about yourself? आत्ता हांव गेल्लें संभाजीनगर आनी हांव गातालें. थोड्या वेळान हांव भितर आयलें, मी पळयता न्ही WhatsApp मेसेजीस, धक्कादायक बातमी अशें ताजेर आयलें. वर्षा उसगांवकर यांना हृदयविकाराचा झटका. हां म्हजें हृदय तर हांगा धडधडटा, म्हणजे आसा व्यवस्थित. म्हणजे हे आजकाल सोशल मिडिया ही सगळ्यात मोठी रुमर. पूण तरी नशीब म्हाका कोणाचेच फोन आयले ना. पूण म्हाका दिसता ती रुमर कोणाक पचली ना आनी तांकां अशें दिसलें आसतलें की खरें आसूंकूच शकना. आनी कितें आयली पळय, वर्षा उसगांवकराची चुलत भावंडा ती रुमर काय हांव नकळो, पूण ही तांणी चक्क हे दिल्ले फोटोग्राफ्स. आनी ते फोटोग्राफ कोणाचे तर संदीप सोपारकर नांवाचो मोठो डान्सर आसा तो. ताजे बरोबर हांवें स्वता साल्सा बी तो शिकयता, बॉलरूम डान्सिंग शिकयता तो. ताजे बरोबर हांवें 3 वर्सां डान्सिंग शिकलें, बॉलरूम, रुंबा, संबा बी ते. तर आनी हे ते तुजे बचाटा न्ही कसलो साल्सा बी, आनीक ते हय चा शिकलें. आनीक तो आमी सद्दां जायव कित्याक जायव म्हाका खूब शिकूंक जाय आशिल्लो. तर हांव ताजे बरोबर शिकलें. आनी तेन्ना म्हजो कजन म्हणून ताचो फोटो थंय. हय, तर हांवें संदीप सोपारकर आनी ताजें थंय नांव, इज वर्षा उसगांवकर कजन. ताजी बायल, ताचो कांय संबंदच ना रक्ताचो म्हजे बरोबर. शी इज माय गुरू ऑफ साल्सा आनी हे ते. असले गोष्टींक तुमी मॅम एक्सप्लेनेशन दिवपाक वचना ऑर जस्टिफाय करपाक केन्ना वचना? हय, कांयच उपयोग ना ताचो. यू लेट द सायलेंट. हय, कित्याक जाणा एनर्जी कोणाक म्हणून पकडो हांव पणट्रें, कोणाक? कॅन यू टेल मी? तूं म्हाका सांग कोणाक पकडप अशा वेळार. पूण कोण आसा तो म्हणजे कळत ना न्ही. बरोबर. कोण तो चोर सापडूंकूच शकना. बरोबर. तर मॅम आमी ऑलमोस्ट लास्ट पडावाचेर येयलेले आसा. एक बारीकशी गेम खेळुया, रॅपीड फायर म्हणून. तुमकां पटकन आन्सर दिवंक जाय हेंचेर. हांव एका सेंटन्सान तुमकां प्रश्न विचारतलो. तर सुरवात करूया. एक कोंकणी शब्द, अ कोंकणी वर्ड यू लव बट यू रेअरली गेट टू यूज. काबार जालें. तशेंच लुगार ना. तर हे म्हाका तर मुंबय तर हांवें जर म्हणलें काबार जालें, ती म्हाका म्हणटलें काबार म्हणजे कितें आनी लुगार ना म्हणजे कितें. म्हजें अशें जाता बऱ्याच वेळार. बरेच कोंकणी शब्द हांव वापरता, राव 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 अशें. ताका कळत ना तो समोरच्याक की कितें म्हणटा हें. राव म्हणून सरनेम ताणें आयकलां, पूण राव म्हणजे तर अशें जाता. तर पूण हो काबार म्हाका शब्द आवडटा. तशेंच पात्रांव आमचो, पूण तो बऱ्याच जाणांक खबर जाला भायर बी. हय, बऱ्यापैकी पात्रांव म्हणजे हें बी म्हण. पूण हो काबार आनी लुगार ना बी म्हाका आवडटात. तुमी गोंयची म्हणून तुमकां एनी पर्टिक्युलर कोंकणी स्लँगान कोणी उलो मारता? हय, तांकां अशें दिसता की नाकान उलोवप म्हणजे कोंकणी. काय ग अशें बी म्हणटा. काय करते? अरे कितें करता, कित्याक कोंकणीची वाट लायता तूं? कोंकणी म्हणजे अशी न्ही ना, त्याच्यात अनुस्वार असतो ना. आसता, पूण तातूंत आमी अशी कितें करता, कितें हाका अनुस्वार येता अशें न्ही. थंडी जाल्ले भशेन कितें उलयता, सर्दी जाल्या सारखं काय बोलतो. तर तशें करतात बरेच जाणां म्हाका. ओके मॅम, एक असो एक्टर यू विश यू कूड वर्क विथ अगेन. हय, तो आज ह्या जगान ना खरें म्हणजे. देर आर टू एक्टर्स इन फॅक्ट. एक स्वर्गीय सदाशिव अमरापूरकर, ताज्या बरोबर हांवें पैंजण सिनेमा केलो. तातूंत ताणें खलनायक आशिल्लो तो, म्हणजे नायकच त्या सिनेमाचो खलनायक आसता. आनी तातूंत हांव म्हणजे अतिशय गरीब अशा चलयेचो काम केल्लें. आनी तातूंत तो म्हाका हाडटा गांवांतल्यान आनी म्हजो खूब छळ करता अशें बी सीन आशिल्ले. पूण प्रत्येक सिनाक ताणें म्हजी इतली काळजी घेतली. तातूंत एक हाजेर तो म्हजो गळो धरता बी असो आसा.
तो खूब तो म्हजी काळजी घेतालो. तो म्हणटालो वर्षा तुका लागलें ना न्ही, तुका हें जालें ना न्ही. आनी तशेंच सोने की लंका नांवाचो एक हिंदी सिनेमा आशिल्लो, तातूंतय तो आशिल्लो, पूण तातूंत ताका कॉमेडी रोल आशिल्लो. सदाशिव अमरापूरकर. सदाशिव अमरापूरकराचें वैशिश्ट्य म्हणजे ताजे दोळे खूब भेदक आशिल्ले आनी त्या दोळ्यांनी तो खलनायक अभिनय करता. जशें सडक सिनेमान ताणें तो जो ती महाराणी काय कोण उभी केल्या न्ही सडक सिनेमान, ती अप्रतीम, म्हणजे ताजे हांव खूब फॅन त्या हाजे खातीर जालें. आनी तो एक बरो अभिनेता स्टेजी वयलोय बी, पूण स्टेजी वयले हांवें ताजें खूब काम पळोवना. पूण हो सिनेमा पैंजण जेन्ना हांवें केलो ताजे बरोबर तेन्ना म्हाका अशें दिसलें ना, सदाशिव अमरापूरकर बरोबर हांवें अजून आज ती इच्छा अपूर्ण उरली, कित्याक ताजें अकाली निधन जालें. तसोच स्वर्गीय विक्रम गोखले. ही वॉज टू गुड. आनी ताजी सायलन्स, ताजी एक नजर अशी तो पळयतालो. आनी ताजें म्हाका एक आवडटालें म्हणजे हांव जेन्ना ल्हान आशिल्लें तेन्ना तो हिरो आशिल्लो आनी म्हाका ताजें तेजस्वी व्यक्तिमत्व, ताजें खरो हँडसम. विक्रम गोखले इतलो उमदो म्हणटा ताका व्यक्तिमत्व ताजें सामकें इतलें अतिशय देखणो असो नट. ताजें देखणेपण म्हणजे इतलें की ताजें सरळ नाक, गोरी कांती, घारे दोळे, केंसी तशेंच सुंदर आनीक बरो दिसतालो तो. म्हणजे एक सुंदर ताजें व्यक्तिमत्व आशिल्लें. हिंदी सिनेमान सुद्दां ताणें बऱ्यापैकी काम केलां. ताजे बरोबर हांवें 2-3 चित्रपट केले. ताजे बरोबर म्हाका आनी ते थोडे म्हणटाले अरे विक्रम गोखलेन सारके पॉज घेवं नको रे. तो म्हणजे असो करतालो, वर्षा सोंपलें काय कितें आतां, केन्ना हो उलयतलो, म्हणजे सगळे दोळ्यांत प्राण घालून किती फुटेज वाडवतात, म्हणजे अशें जाता. पूण तातूंत त्या पॉजान तो उलयतालो, तो पॉज म्हाका ताजो आवडटालो. म्हणजे ताजे कडल्यान त्या पॉजाच्या बाबतींत शिकपा सारकें आसतालें. कितें आसता, फिल इन द ब्लँक्स आसतात, ते आपणें फील करचे पडटात. लेखक बरयता हांगा कॉमा, हांगा फूल स्टॉप, पूण त्या कॉमा आनी फूल स्टॉपा मदीं जो गॅप आसा तो आपणें सोदून काडचो पडटा. तो विक्रम गोखले बरें सोदून काडटालो. आनी म्हाका ताजे बरोबर काम कर, म्हाका सदांच तो म्हणटालो वर्षा तूं एक चांगली गायिका आहेस, गाणं सोडू नकोस, असो तो आपल्या स्टायलीन. वर्षा आनी ताजी ते शुद्ध सामकी ही स्टायल ही उलोवपाची, श पोटफुड्या श बी तो सामको वर्षा वगैरे अशें. बापरे कशें जमता हाका. आनी ताचे दुसरी बाजू नांवाचो ताणें म्हजो एक मुलाखत घेतली सह्याद्री चॅनला खातीर. प्रत्येक कलाकाराची जो जो त्या हातून आयलो ताची दुसरी बाजू ताणें स्पश्ट केली. तुम्ही खूपच मेकळी आशिल्ली त्या एपिसोडान. हय, आनी एक तर विक्रम गोखले न्ही तो म्हजो बरो मित्र आशिल्लो. तो बरो एक असो मोकळेपणान उलयतालो आनी तो केन्नाच आमी अशें म्हाका तो असो मोकळे दिसताले ताजे बरोबर. म्हणजे फ्रेंड जरी ताजे वयान म्हज्या अंदाज खूब अंतर आशिल्लें तरी सुद्दां म्हाका ताजे बरोबर खूब मोकळे दिसतालें. आनी तो कसो एक तर तो बरो वेल रेड, हुशार आनी खंयच्याय सब्जेक्टाचेर उलोवंक शकतालो असो, आनी बरो मिश्किलूय आशिल्लो. तर म्हणून म्हाका विक्रम गोखले खूब मिस करता हांव तांकां. आनी म्हाका अशें दिसता की ताजे बरोबर आनी एक 4-5 चित्रपट तरी जाय आशिल्ले. इनफॅक्ट ताणें म्हाका सांगलें गोंयांतलो एक प्रोड्युसर आसा आनी गोंयचें प्रोडक्शन आसा, हांव डिरेक्टर आसा आनी तूं काम करतलें तातूंत. 4 वर्सां तरी तो संवाद चलतालो. तो प्रोड्युसरूच ताजे पयशे सोंपले. तर म्हाका हांवें तें म्हणल्यार आहू विक्रमजी कधी हो सुरू होणार तो. आनी तो त्या काळान आयिल्लो जेन्ना हांवें तुका सांगिल्लें पळय म्हजे कडेन बरे रोल नाशिल्ले, त्या काळानूच ताणें म्हाका कॉन्टॅक्ट केलें. तेन्ना म्हाका आनंद जालो. म्हाका म्हणालो तूं म्हज्या ऑपोजीट आसा तातूंत, तुज्या आनी म्हज्या वयान अंतर आसता, पूण तुजो सुंदर रोल आसा. आय वॉज एक्सायटेड, आतूर आशिल्लें हांव. तर अशें जालें तें. पिक्चर जालें ना? ना, केन्नाच जालें ना. वी डिडंट सी द लायट ऑफ द डे म्हणटात तशें इंग्लिशीन. ओके मॅम. वन रोल दॅट स्कॅर्ड यू बट यू आर प्राऊड ऑफ? येस, झाशीची राणी. झांसी की राणी नांवाचें एक हांवें सिरियल केलें. तें पयलीं एका चॅनलार येतालें आनी त्या चॅनलार तें सुपर डुपर हिट जालें, बरें सामकें. आनी मुख्य म्हणजे ताजी निर्मिती केल्ली हेमा मालिनीन. आनी तिणें म्हाका आतां म्हाका भंय कित्याक दिसलो, झाशीची राणी खरें म्हणजे अत्यंत अभिमान दिसणारो असो आनी मनाक दिसणारो असो रोल. आनी म्हाका अभिमान आसा की झाशीच्या राणीचो रोल म्हाका करूंक मेळ्ळो. आनी हांवेंच ताजेर खूब अभ्यास केल्लो. आनी स्वर्गीय रवी चोप्रानूच जाणें महाभारत डिरेक्ट केलें ताणेंच झाशीच्या राणीचें डिरेक्शन केल्लें. तर पूण तातूंतलो वायट भाग म्हणजे म्हाका घोड्यार बसपाचें आशिल्लें, कित्याक ती लढावय्या स्त्री आशिल्ली. झाशीची राणी ही अत्यंत निर्भय, अत्यंत हुशार, साहसी अशी विरांगना.
आणि त्या विरांगनेची ती कथा आणि तिचें आयुष्य कितलें अवघे 24 काय 25 वर्सांचे. आणि आज तागे तितल्यो आतां शतकां जालीं. झाशीची राणीक आमी विसरूना अजून. इतलें 24-25 वर्सांचें आयुश्य पूण तिची गाथा केदी. तर तिजो रोल म्हाका करूंक मेळप आनी ती तो फेटो आनी नंतर 9 वरी न्हेसून त्या हाजेर घोड्याचेर बसप, फाटल्यान भुरगें बांदप. तो तिचो दत्तक घेतिल्लो चलो आसता आनी ताका बांदून ती लढायेर सुद्दां गेल्ली आनी तो असो तो म्हाका सिनी आसा तातूंत ताका बांदता हांव फाटल्यान आनी हांव घोड्यार बसून वता. बरें घोड्यार बसतकीर हातान चेहऱ्याचेर तर अशें दाखोवं जाय की हांव भयंकर हुशार बी अशें, पूण भितरल्यान कितें तें ओदळच बूम बँग बँग बूम बँग तेच म्युजीक. आनी कित्याक म्हाका कितें जालें, टिन्नू वर्मा म्हणून मातशेंच थोडे तुजो रॅपीड फायर आसा खरो पूण ती स्टोरी सांगची पडटा म्हाका. टिन्नू वर्मा नांवाचो मोठो फायट मास्टर तो, ताजें स्टड फार्म आशिल्लें. तर म्हाका हेमा मालिनी सद्दां थंय धाडटाली तुका ट्रेनींग करपाक. तर हांव बसना फुडें म्हाका खूब भंय दिसतालो. मागीर ताणें म्हाका ते दिसूच सांगलें तुका भिवचें तर पडटलें, कित्याक ही गाडी न्ही, हो जिवंत जनावर, ताका स्वताची तकली आसा, तो तुका ओडोवंक शकता, अशें ताणें म्हाका भयानक गोश्टी सांगल्यो. त्यो आयकून तर आनी भिलें हांव. हांवें लेकीन टिन्नूची हांव पडूं जायना अशें बी. तें तुज्या हातान आसा, तुज्या हातान लगाम आसा काय ना. हांवें लगाम आसा पूण तो लगामाक आयकतलो तें तुजेर आसा, सगळें ताणें म्हजेरच घालें. आतां म्हळें सगळें म्हजेर आसा जाल्यार मागीर कशें जातलें म्हजें. आनी घोड्यान दाखयलोच म्हाका इंगो. म्हणजे हांवें एका वेळा तो घोडो जो आसा न्ही ताका एका ब्लायंडर लायिल्ले आसा, पूण ताका ब्लायंडर लायिल्लें नाशिल्लें. ताका अशें तो हेवटेन तेवटेन पळोवंक शकतालो घोडो. ताणें पळयलो हेवटेनच्यान कोण कुत्रो आयलो म्हणून, तो भिलो घोडो. तर तो जो धांवलो तो धांवतालोच, म्हणजे गॅलपिंगच आशिल्लें ताजें. फास्ट धांवन हातान तलवार घेवन हांव वता अशें दाखयलां. अर्दो शॉट हांवें फर्स्ट क्लास दिलो. ताज्या नंतर तो कुत्रो आयलो, तो भिलो आनी फास्ट जालो तो. तेन्ना म्हज्या हातांतलो भिवन लगाम सुटलो आनी एकाच हातान लगाम उरलो दुसऱ्या हातांतलो आनी हांव एका सायडीन येवन अशें फरफटात म्हणजे आनी झाशीची राणी तलवार गेली उडून आनीक अशें दोनी हातान हांव लगाम धरतालें, एका हातान तलवार. तो तलवारच केन्ना गेली म्हाका कळ्ळी सुद्दां ना. बरें पांय तातूंत ते रिकिबी नाशिल्लो आनी तो असो आनी तो अरे कट करो यार. तो हाजेर रवीजी हाचो B.R. चोप्राचो चलो तो आतां तो व्हडल्यान अरे थांबयात ताका पळयात थंय तें कितें चल्लें. आनी ते सामके जोशान येवन सगळे धांवतात लडटात. अरे थांबयात लढाय, तें पडलां तें पडटा. आनी तो फरफटात हांव बरेंच गेलें पूण तरी हांव जमनीर पडलें ना. हांवें सांबाळ्ळें स्वताक लमकळत म्हणजे ती म्हणजे तो भयानक म्हणजे तशें पळोवंक गेल्यार. आनी 2-3दां पडलां हांव, एकदां न्ही. तरी तुमी परतूय चडले चडचेंच कांय ताका इलाजच नाशिल्लो, कित्याक तो म्हजो रोल आशिल्लो आनी आय हॅड टू डू इट. पूण जर आतां स्क्रिनार पळयत न्ही जाल्यार ते फर्स्ट क्लास दिसता. म्हणजे पळोवपाक खंयच अशें दिसना की हांव मनान भिलां किंवा. पूण हांव तितलें साहसी न्ही खरें सांगपाचें म्हळ्यार. म्हाका व्हडली साहसां आवडना. म्हाका ते डिस्नीचे रायड ते अशें वयर वचप, लोंबकळत सकयल येवप, मागीर ती बंजी जंपिंगां करप, म्हाका अशें दिसता कित्याक सुखांतलो जीव दुखान घालप अशें बी. तर म्हणून म्हाका त्या रोलाचो जितलो अभिमान आसा तितलो हांव भिलें बी मनांतल्यान. ओके मॅम. एक सॉंग, एक पद, वन सॉंग दॅट डिफायन्स युअर सोल. अशी 2 सॉंगां आसात खरें म्हणजे. एक पद आशिल्लें, तू चाल पुढं तुला र गड्या भीती कशाची, परवार कुणाची. हें हांव म्हज्या आयुश्यान हांवें म्हणजे वेर द मायंड इज विदाउट फियर अँड द हेड इज हेल्ड हाय. जशें रविंद्रनाथ टागोरान म्हणलां की एकला चलो. हांवें बिग बॉसान सुद्दां सांगलें एकला चलो, एकटेंच चल तूं. तशेंच तें तू चाल पुढं तुला र गड्या भीती कशाची, तू चाल पुढं तुला र गड्या भीती कशाची, परवार कुणाची. अशें एक मनशुद्ध तुझं जुन्या सिनेमांतलें एक गीत आसा. तो एक ल्हान बाल कलाकार आसा, तो हें पद म्हणटा. हें वर्णन म्हाका लागू जाता अशें म्हाका दिसता. दुसरें म्हणजे मी आले मी निघाले, सजले फुलले फुल पाखरू झाले. हें दिसता मी निघाले सजले फुलले
फुलपाखरू झाले. कोणा खातीर फुलपाखरू जालें हांव? तुमच्या खातीर, रसिकां खातीर. तर तें म्हाका योग्य आसा आनी म्हजेंच तें वर्णन अशें म्हाका दिसता. मॅम, तुमकां त्या टायमार श्रीदेवी ऑफ मराठी सिनेमा अशें म्हणटाले. डीड यू टेक दिस एज अ कॉम्प्लिमेंट ऑर वॉज दिस अ प्रेशर फॉर यू? ना, कॉम्प्लिमेंट. आय टूक इट एज अ कॉम्प्लिमेंट. म्हाका अशें दिसलें की श्रीदेवी जशी तिने गाजयलें आणि श्रीदेवीचें ड्रेसींग हे चांदनी सिनेमान तिने ज्या पद्दतीचो अभिनय केलो, ज्या पद्दतीचें मेन तिचें प्रेझेंटेशन म्हाका खूब आवडटालें. एक असलें फिल्म यू फील नेवर गॉट द लव दॅट इट डिजर्व्ड. यज्ञ नावाचो सिनेमा आशिल्लो म्हजो, यज्ञ. ती सुडकथा आशिल्ली. संजय सुरकर नावाचो ताजो डिरेक्टर, तो आतां ना, ही इज नो मोर. तर ती सुडकथा इतली सुंदर आशिल्ली, खरें चलपा सारको आशिल्लो चित्रपट, पूण तो लोकांक आवडलो ना. आनी कदाचित केन्ना केन्ना कितें जाता, आमी अशें म्हणटात की लोकांक आवडूना, पूण तो बऱ्या पद्दतीन रिलीज केल्लो नासता, तशें आसता. तर म्हाका अशें दिसता की प्रॉपर ताजी पब्लिसिटी जाली ना, निर्मातो करूंक शकलो ना, आणि म्हणून तो पिक्चर पावलो. तसोच पुढारी नावाचो एक चित्रपट, तातूंत हांव पुढारीच आसता. आनी तातूंत हांव अशें एक झपाटिल्ले भशेन, म्हणजे नॉर्मली हांव आसता, बरें नॉर्मल आसता. म्हणटा म्हणसर ते झटके येवन तशें हांव जाता. तर तो इतलो म्हजो सुंदर रोल अबोली आजूय केन्ना पळय. पूण कितें जालें, अनफॉर्च्युनेटली आतां कशें आसा, आर्ट फिल्म एक, कमर्शियल एक, किंवा सेमी आर्ट आनी कमर्शियल अशें जालां. पयलीं तशें नाशिल्लें. त्या खातीर फेस्टिवलां बी कमीच जातालीं, म्हणून तो फेस्टिवलचो विशय आशिल्लो, तो मासिसचो नाशिल्लो. पूण ताका मासिसच्या पद्दतीन रिलीज केलो जाल्यार कसो चलतलो तो क्लासिसां खातीर आशिल्लो. तो क्लासिसां खातीरच करून त्याच पद्दतीन ताका जर रिलीज केल्लो, म्हाका दिसता आजच्या काळान नक्कीच ताची वाहवा जातली आशिल्ली. तर तो एक सिनेमा आसा जो खरोच म्हाका जाय, आजूय जाय. जशें महाभारत त्या काळान पळयलें सगळ्यांनी, मागीर कितें जालें, कोरोना आयलो आनी तेन्ना महाभारत दाखयलें. तर तेन्ना ल्हानांतल्या ल्हान भुरग्यांनी आज महाभारत पयलींचें पळयलें. ताजो म्हाका खूब आनंद जालो की 100% ऑडियन्स म्हाका मेळ्ळो महाभारताक तेन्ना. कित्याक कोणाक कांय करपाकूच ना, घरान बसप टीव्ही पळोवप. तर तें पळयलें म्हणटकीर हें जालें, असो जावं जाय आशिल्लो. आनी एक पैंजण जो सदाशिव अमरापूरकर वगैरे. एन एक्टर टुडे हू रिमाइंड्स यू ऑफ युअर यंगर सेल्फ. श्रीदेवी. श्रीदेवीचें जें वर्णन हांवें आयकलां ती इतकी अबोल आशिल्ली. तिका पळोवन कोण म्हणूकच शकना की चालबाजांतली ही श्रीदेवी म्हणून. कित्याक चालबाजान ती कितली ती चंट दाखयल्या, कितली ती मिश्कील दाखयल्या, कितली ती मस्ती करणारी दाखयल्या, तशी ती नाशिल्लीच. आणि ती अशी बसताली शांत. ऋषी कपुरान सुद्धा तिच्या बद्दल वर्णन केलां. तो म्हणालो, आज पर्यंत सगळ्या नायिकांबरोबर हांवें मैत्री केली, सगळ्या केलें, तिच्या बरोबर जाली ना. कित्याक ती करताली, शॉट दिताली, वेगळीच बसताली, मागीर शॉटा वेळार सारकी वेवस्थीत ताजे बरोबर, मागीर परत अशी बसताली. तर ती असो दिसतालो तो का हिजे बरोबर मैत्री करप तरी कशी, अशें ताका दिसतालें. आनी जसो कॅमेरा ऑन जालो ती न्हीच. तशें म्हज्या बाबतींत खूब आसा. हांव बऱ्यापैकी अबोल आसा तशें पळोवंक गेल्यार. हांव अशाच मनशां बरोबर उलयतां जे समोरचो मनीस जर म्हाका बोलको करीत जाल्यार हांव उलयतालें. पयलीं हांव उलयच नाशिल्लें जवळ जवळ. म्हाका बऱ्याच वेळा लोक म्हणटाले कितें तरी उलय, रिएक्ट जा. आतां डिबेट चल्ला, तातूंत हांव सहभागीच जायनाशिल्लें. अरे नाका नाका हातून आनी कित्याक पडप, ते उलयतात न्ही, ते आयकुया, फक्त आयकुया. मागीर ते म्हणटाले तूंय उलय. उलयतलें कितें, उलोवपा सारकें कांयच ना, म्हजे कडेन तर कांयच ना उलोवपा सारकें, अशें म्हाका दिसतालें. तर तशें म्हाका तिची खूब याद जाता की अशें हांव आसा म्हणून. दिस इज अ व्हेरी गुड वन. हू इज द फनीएस्ट एक्टर ऑन स्क्रीन आणि ऑफ स्क्रीन यू हॅव वर्कड विथ? जॉनी लिव्हर. केन्नाय जॉनी लिव्हर. कित्याक जाणा, तो ऑफ स्क्रीनय तितलोच मजेशीर आनी ऑन स्क्रीन तर आमी सगळीं जाणात. ते अशें पळोवप, अशे दोळे बिळे, ताजे दोळे ताजो प्लस पॉयंट ताज्या कॉमेडी खातीर, म्हणजे विनोदा खातीर. पूण ताजी मजा म्हणजे भुताचा भाऊ नाचो सिनेमा आशिल्लो म्हजो, तातूंत ताणें म्हज्या भावाचें रोल केल्लें. पूण ताजे बरोबर म्हाका काम करूंक खूब भंय दिसतालें, कित्याक तो सगळ्यांची नक्कल करतालो फाटल्यानच्यान. वर्षा चलत गेलें, ताजी नक्कल केली. अशोक सराफ चलत गेलो, ताजे भशेन चल्लो. फाटल्यान आमकां कळत नाशिल्लें तो आमचे भशेन चलता म्हणून, तो फाटल्यान आपली नक्कल कर. आनी अशोक सराफ म्हणटालो सुद्दां, हा कार्बन झिरॉक्स कॉपी आहे ही, हो झिरॉक्स मारता सारको, हो कार्बन कॉपी मारता. आनी खरेंच. आनी एकदां आमी कितें जालें, आमी सगळीं फ्लायटीन आशिल्लीं, बरेच मराठी कलाकार आशिल्ले तेन्ना. जॉनी लिव्हर आशिल्लो. ताणें आमकां इतलें हांसयलां त्या फ्लायटीन. तो म्हणालो, फ्लायटान जर कल्पना कर
की 2 एअर होस्टेसीस आसा कोल्हापूरच्यो आणि ती कोल्हापूरच्यो साडयो न्हेसून ते इरकली असतात तश्यो न्हेसून ते उभे रावतात. हा नमस्कार, कसं काय, बरं आहे ना, तर काय ग तू करते का अनाउन्समेंट का मी करू, अगं का बोल कर की, माझ्यासाठी कशाला थांबते, कर की मग, होय का बर करते. हे बघा ऐका, हे असं हाय ते तसं नाही, हे असं असतं ते नाही करायचं, हे असं ट्यूब पडल ते पडलं की नाकाला लावायचं आणि कुणाच्या बापाला बघायचं नाही. आणि मग तो ऑक्सिजन घ्यायचा आणि तो असा दाबायचा. असे करून ताणे आमका बापरे, आमच्या पुढे ते 2 एअर होस्टेसीस उभ्यो रावल्यो अक्षरशः. म्हणून तो खूप, आणि इनफॅक्ट लक्षा जो असा तो प्रत्येक आपल्या वाढदिवसाक जॉनी लिव्हर ताज्या असतालोच. तो मोठो वाढदिवस करतालो आपलो, लक्ष्मी पुजना दिसा ताचो वाढदिवस येतालो लक्षाचो, म्हणून ताका लक्ष्मीकांत नांव दवरिल्लें आवयन. तर ताज्या वाढदिवसाक हो जॉनी लिव्हर आसतालोच आणि ताज्या वाढदिवसाचो स्पेशल सगळ्यांक हे म्हणजे वचूंकूच जाय लक्षाच्या वाढदिवसाक, कित्याक जॉनी लिव्हराची कॉमेडी आमी पळोवचीच पडट. मागीर ताजो एक कॉमेडी सेशन आसतालें थंय ताज्या वाढदिवसाक आनी तो जवळ जवळ अर्धवर ताजें तें सेशन चलतालें. आतां तो म्हाका मेळिल्लो 2 वर्सां पयलीं आमी एका नाटकाक आशिल्लीं, तेन्नाय बी तो क्या वर्षा कॅस्यो असो करून ते दोळे अशे इतली उमेद आयले म्हाका हें आयकून. सच अ नायस स्टोरी. आमी उलयल्या द फनीएस्ट एक्टर, हू इज द मोस्ट मिस्चिवियस एक्टर यू हॅव वर्कड विथ. खोड करपी खंयचो तुमचो को एक्टर? अक्षय कुमार. एक तर आमी समवयीन एका जनरेशनाची, म्हणल्यार आमचें बरें पडटालें. गोविंदा, तोय बी बऱ्यापैकी हो. तो गोविंदा तर सामकोच, ताजी सद्दां डबो येतालो घरांतल्यान, आवय ताका धाडटाली. तसोच अक्षय कुमार, ताजी आजी ताका डबो धाडटाली. बऱ्याच वेळार ते डबे हांवूच खातालें. आनी तातुंतलो गाजराचो हलवो तर म्हजो सामको सगळ्यांत आवडटो फेवरेट. आणि तो अक्षय कुमार म्हणजे तो येदो व्हडलो पेलो घेवन तो लस्सी पितालो, येदो. हे अतिशयोक्ती न्ही आं, येदोच. आणि येदो व्हडल्या पेल्यान उदक, येदे व्हडल्या पेल्यान ताक. अरे ला तागे त्या हाका कोण तो बॉय तो हाडून तो येदो व्हडलो पेलो गडगड गडगड. हांव म्हणटा तो इन्स्टॉलमेंटान तरी पितलो, अशें ना, एकदम पचयतालो कसो कोण जाणा. आणि तो एक्सरसाइज खूब करतालो. तर आमकां एक पद आशिल्लें, खबर छप जाएगी कल के अखबार में, घायल हुआ एक लड़का एक लड़की के प्यार में, अशें म्हणत तो मागीर. आनी ताजेर मागीर आमी डान्स करप आसलें. पूण पयलींच ताजो असो तो पेपर घेता आनी वयल्यान उडी मारता. आनी वयल्यान म्हणजे फर्स्ट फ्लोरा वयल्यान अशें एका गार्डनाचेर फर्स्ट फ्लोर आशिल्लो आनी त्या गार्डनाचे वयल्यान तो असो उडी मारतालो. तर ताजे खूब रिटेक जाले, म्हणजे 1-2 न्ही 7-8 रिटेक जाले. आतां आनी कोण एक्टर ताज्या जाग्यार आशिल्लो म्हाका फ्रॅक्चरच जातलो आशिल्लो दिसता म्हाका. कित्याक फर्स्ट फ्लोरा वयल्यान उडी मारप म्हणजे कितें अशें न्ही की 3 फुटां वयल्यान उडी मारप, फर्स्ट फ्लोरा वयल्यान तूं मारता. आनी तो म्हाका ताजे पयलीं कितें सांगूंक बशिल्लो त्या दिसा गार्डनान. बऱ्योच ताणें म्हणजे बरोबर कथा अश्यो आयकल्यो. कितेंय उलयतालो. तेन्ना भुरगो आशिल्लो. म्हाका म्हणालो जोर बी म्हणून कांय येना, लोक ओगीच हें करतात, केन्नाच आपूण पळय म्हाका पळय, हांव केन्ना बरो म्हणून नासता, म्हाका सर्दी जायना, म्हाका खोकला जायना, म्हाका ताप येना. हांवें म्हणलें ना तुका येना, म्हाका येता, म्हाका थंडी जाताच म्हाका. हे ते सगळें मनान आसता, अशें नासताच. आनी कांय गुळयो बी घेवं नाका तूं दोतोराक सुद्दां दाखोव नाका, तूं मनाक सांग की म्हाका कांयच जावना. मागीर हांव कल्पनेन बी गेलें की अशें करून पळोवया एक दीस म्हणून. मागीर करून पळय म्हणालो, तुका दिसतालें तूं सामकें बरें आसा म्हणून अशें. आनी हाणें जश्यो उडयो मारल्यो त्यो ताका सारक्यो भोगल्यो त्यो. दुसरे दीस हो सामको फणफणू लागलो तापान. म्हाका दिसता ताका 2 तरी ताप आयला आसतलो. असो जोर आयलो ताका आनी तो 4-4 पांगरुणां घेवन न्हिदलो आनी ताका कडकडो भरलो सामको. आनी म्हाका त्या हाणें वर्णन केलें, प्रोड्युसरान सांगलें म्हाका हें की अक्षय कुमार 4-4 पांगरुणां घेवन न्हिदला म्हणून. हांवें सांगलें अशें. ताचें नांव राजीव, खरें म्हणजे नांव ताचें राजीव. हय, ते ताका राजीवच म्हणटाले. तर सोया आहे. तर मागीर तो आयलो दुसरे दिसा असो शिपिशली आयलो तसो सामको. मातशें ताका एम्बेरेस जालो आसतलो तो, कित्याक म्हजे कडेन ताणें बंडलां मारून जाल्लीं पयले दीस.
तर हांवें ताका म्हणलें अक्षय कसो आसा तूं खरें तुजें हें सगळें हे तकले हांवें हातलेलें हें सगळें मनान तकले नासता तुका जोर आयलो हात एक अरे चूप यार चूप कर यार कितले हांवें उडयो मारल्यो 7-8 वेळार इतलें सोंपें तें काम करप तूं करून पळय हांवें मागीर हांवें खंय म्हणलें हांवें तुका चॅलेंजीस करूना तुवें म्हाका चॅलेंज केली तुवें म्हाका सांगलें अशें त्या खातीर तो खूब मिश्कील आसा खोडी खूप काडी खूप आणि आय थिंक अजून सुद्धा तो काढता हय काडटा ओके एनी स्ट्रिक्ट एक्टर और अ व्हेरी स्टबर्न एक्टर यू हॅव कम अक्रॉस स्टबर्न अशोक सराफ भयंकर स्टबर्न तो हांव उलयतां हांव डायरेक्टरा बरोबर झगडटां पूण एक लिमीट आसा न्ही तो असो मी का करतो तसं पण का आपण अशोकजी तेवढं करा ना तुम्ही म्हणजे ताका तर एकतर सगळे भितात कित्याक तो सामको पंडीत न्ही म्हणजे सामको वेटरन एक्टर म्हणटा तसो पण मामा तुम्ही जाण ताका सगळे मामा म्हणटात हांव अशोकच म्हणटा ताका तर मामा तुम्ही ना ते जरा प्लीज करा ते आवश्यक आहे हो गोष्टीसाठी आवश्यक आहे नाही पण मला नाही वाटत ते कसं ते मी वेड्यासारखं का करतो ते अशें ताजें उलोवप बी मागीर ताजे फुडें ते सामकें अशें जावन जाणा हुजरे बीन आसतात अशें जावन म्हाका तांचे इतलें हांसूंक येता हांवें पयसल्यान हांव ती मजा पळयता आतां हो सुरू करतलो आनी तो खूब हट्टी आसा त्या बाबतींत ते ताजें तशें ना म्हणजे नाच पैंजण सिनेमान सुद्दां तो इन्स्पेक्टर आसतात अच्छा म्हणजे मी असं का बोलतो तो मागीर डायरेक्टर थकलो निमाणें ताका निमाणें तो अशें धांवन धांवन थकतात न्ही तशें जालें ताका डायरेक्टराक निमाणें त्या सगळ्या प्रश्नांची उतरां बापरे आतां हाका कशें तूं सांग म्हाका तूं ह्या जाग्यार आसा तूं असो करपाचो लॉजीक कितें हाज्या फाटल्यान लॉजीक कितें तेन्नाय हांव पयस बसून जावं आतां अर्दे वर तरी म्हाका विश्रांती घेवपाक हरकत ना कित्याक हाजें चलतलें तर तो विचारता असले प्रश्न तो बऱ्यापैकी स्ट्रिक्ट आसा आनी दुसरो म्हाका दिसता ऋषी कपुराचो एक म्हाका भंय दिसतालो कित्याक तो सद्दां येना फुडें एक सिरियस चेहरो घेवन हांसप ना कांय ना गूड मॉर्निंग हॅलो इतलेंच हॅलो हाव यू म्हणजे बापरे इतलो खडूस अशें एक्सप्रेशन कित्याक हाज्या तोंडार एक तर एकेकाळचो हो म्हजो आवडटो नट आनी तातूंत इतलो खडूस म्हणजे आसूं ताज्या वाटेक वचप ना चड म्हणून हांव चड ताजे कडेन उलयतच नाशिल्लें पूण आय थिंक त्यांच्या पुस्तकांत तेणें तुमचे नांवाचें हय खुल्लम खुल्ला ह्या ताज्या आत्मचरित्रांत ताणें म्हज्या नांवाचो उल्लेख केला खरें म्हणजे हांवें एकच सिनेमा केलो एकुलतो एक हय हनीमून आनी तेन्ना ताजे कसले सिनेमा चलिल्ले दिवाना तेन्ना एन एक्टर यू गॉट टू लर्न अ लॉट फ्रॉम म्हाका दिसता नसिरुद्दीन शाह ताजे बरोबर हांव हस्ती केलो पिक्चर आनी शिकारी नांवाचे 2 चित्रपट केले गॉट टू लर्न म्हणजे एक तर म्हाका ताजे एक्टींग तर बरें आशिल्लें ताका म्हजे बरोबर एकदां डान्स आशिल्लो तर डान्सान तो शुन्य आशिल्लो सामको तो म्हणटालो म्हाका तें वर्षा कडल्यान करून घेयात तुमी नाचाचें म्हजे कडल्यान नाका पूण ताका ते 1-2 अशे झटके बी आशिल्ले तर तो खूब विनोदी पद्दतीन नाचतालो बी कित्याक नाचप हो ताजो प्रांतूच न्ही पूण ताजें म्हाका कितें आवडलें हाल्ली ताजें हांवें आत्मचरित्र वाचलां तातूंत ताणें बरयला ताजो जो शोध आसा स्वताचो एक एक्टर म्हणून ताका फक्त स्टेजीर काम करूंकच जाय म्हणजे हें हांव ताजे कडल्यान खूब शिकलें इनफॅक्ट त्या हातून प्रेरीत जावनच हांवें सारखं कांय होतं हें प्रशांत दामले बरोबर आतां नाटक केलें बऱ्याच वर्सांनी हांवें नाटक केलें मदीं केल्लें 2018 किशोरी शहाणेन हांवें पूण तें व्हडलें चलुना नाटक पूण हें सारखं कांय होतलें हांव प्रेरीत जालें नसिरुद्दीन तो म्हणलो एकदां तुवें स्टेजीर काम केलें न्ही खंयच्याय नटान स्टेजी बरोबर कनेक्शन दवरूं जाय आनी तो इतलो अभ्यासू नट की ताणें म्हणलां की कितलें ताका यश मेळ्ळां खरें नसिरुद्दीन शाक ही इज अ व्हेरी सक्सेसफूल एक्टर आनी ही इज रेलिवंट इवन टुडे आज सुद्दां तो शाश्वत आसा आज सुद्दां तो वेब सिरिजान दिसता तो सिनेमान दिसता तर नसिरुद्दीन शाह कोणाक खबर ना अशें नासतलेंच आत्तां हांव नसिरुद्दीन शाक मेळ्ळें शिवजयंती आशिल्ली आनी ते दीस हांव इतल्या वर्सां ताका मेळूंकच ना आनी तो आतां केस बी पिकल्या ताजे आनी वेगळोच अवतार जाला ताजो आनी तो हांव सरळ ताजे वयल्यान हांव स्टेजीर बसून सगळ्यांक नमस्कार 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 करून अशें गेलें म्हाका असो धर लागलो अशें तोंडाक धरलें म्हाका मेळलो आपल्याक वळखलें ना हांवें म्हणलें पहचाना न्ही म्हजे हांवें म्हणलें नसीरजी अशें जालें म्हाका हांवें म्हाका मेळलो आपल्याक कळ्ळें तूं म्हाका वळखलें ना तें
कित्याक हांवें खरेंच हांव वळखूं ना तुका. म्हाका म्हणलो जाणा हांव सगळ्यांक नमस्कार करीत गेलें आनी बसलें. ताजे वयल्यानच म्हाका कळ्ळें. तर म्हाका आय फावंड हिम टू बी व्हेरी हंबल. सपोज तुमचेर एक कोंकणी फिल्म काडटा तुमच्या लायफाचेर, त्या कोंकणी फिल्माचें नांव कितें आसतलें आनी तो रोल कोण प्ले करतले? तो रोल हांवूच करतलें. ओके. कित्याक हांव एक स्वार्थी कलाकार त्या बाबतींत. येस. ना पूण म्हजो ताचें नांव कितें आसतलें? हय, यू कॅन टेक युअर टायम. ताचें नांव पावस आसतलें. वाव. ओके. वर्षा किंवा रिमझिम. ओके. रिमझिम हय. अशें आसतलें नांव. पूण तो रोल कोण करतलें हें सांगप खूब कठीण. आमी जेन्ना ह्या आतां पॉडकास्टाच्या निमाणे हेजेर येता. काय हरकत ना, उलय तूं. आज हांव उलोवंक शिकला. आतां हांव तितलें हबल उरूं ना. ना बट खरेंच आतां तुमी तुमच्या ल्हानपणाची जी गजाल काडली की वेन यू लूक बॅक एट दॅट स्मॉल वर्षा, की ते इतलें भितालें, शाय आशिल्लें, ते कोणा कडेन उलोवपाक और किंवा स्वताचें ओपिनियन दिवपाक खूब भितालें. हय. आनी सदांच जेन्ना ते उसगांव किंवा आपल्या गांवांत काल्याक वयताले, नाटकाक वयताले आनी स्टेजीर जेन्ना ते त्या कलाकारांक पळयताले आनी विश करताले की काश आपूण त्या स्टेजीर आसचें. और जेन्ना ते बॉबी पिक्चर पळयताले आनी अशें विश करताले की काश ऋषी कपुराच्या ऑपोजीट आपूण आसचें. अशें ड्रीम करपी चेडूं फायनली आतां द वंडर गर्ल वर्षा उसगांवकर जालें. हाव प्राऊड डू यू फील अबाउट दीस जर्नी? अजून म्हज्या जर्नीचो तसो अंत येवना आनी म्हाका अजून मनान खूब उर्मी आसात, आशा, अपेक्षा आसात. हांव अशें समजता की हांव अजून खूब करूंक शकतालें आशिल्लें. खरें म्हणजे म्हज्या नांवार अजून, खरें सांगता तर अजून 30 चित्रपट तरी आनी आसपाचे. ओके. एक तर फाटल्यान वळून पळयतना म्हाका खंत दिसता की हे सिनेमा हांवें केले ना. वेगवेगळ्या कारणाक. मुख्य कारण कितें, गंमत जमत हो म्हजो पयलो चित्रपट. म्हणून म्हाका अशें दिसतालें सदांच असो चित्रपट आसूं जाय जो फक्त म्हज्या भोवती केंद्रीत आसूं जाय. म्हाका तातूंत ऑथर बॅक्ड रोल जाय. हांवूच ताजो केंद्रबिंदू आसूं जाय. मातसो आतां चंगू मंगू नांवाचो सिनेमा म्हाका आयलो. तातूंत लक्षा आनी अशोकांचो डबल रोल आसा. तर तो हांवें केलो ना. कित्याक चंगू मंगू सिनेमाचें नांव आशिल्लें आनी चंगू मंगूचेरच आशिल्लो तो चित्रपट. तातूंत एक अरुणा इराणीन रोल केलो मागीर. तो रोल म्हाका सुद्दां बिपीन वर्टी म्हणून आशिल्लो. तो आतां ना जगान. ह्या निर्मातो दिग्दर्शक तोच. ताणें म्हाका सांगलें वर्षा तूं म्हाका म्हज्या चित्रपटांत जाय. जाय म्हणजे जायच. तर हांवें ताका सांगलें ना, म्हाका असो चित्रपट जाय जो म्हज्या भोवती केंद्र. ताणें सांगलें तूं अरुणा इराणीचो हो. अरुणा इराणी नाशिल्ली तेन्ना. ताणें म्हाका पयलीं ऑफर केलो तो रोल. तर तातूंत थोडो मातसो एक्सपोजर आशिल्लो. मातसो बोल्ड आशिल्लो रोल. कांयच न्ही आतांच्या मनान, कांयच न्ही. आनी मराठींतलो बोल्ड म्हणजे कितें तो हांवें केलो ना ताजे खातीर. नाका अशें म्हणून. आय थिंक हांवें बऱ्याच रोलाक हांवें कितें कारणाक वयल्यान हांवें केलें ना. तें म्हाका वायट दिसता आज. कित्याक तें जर केल्लें जाल्यार आनीक म्हजें बॉडी ऑफ वर्क वाडपाची. तर ह्यो गोश्टी आसात. तशेंच बऱ्योच गोश्टी उरल्यात अजून करपाच्यो. त्यो म्हाका करूं जाय. एक तर म्हाका बरें गावं जाय मोकळेपणान, निर्भीडपणान. अजून म्हाका भंय दिसता गातना. कित्याक गावप म्हजो प्रांत आज तितलो उरूं ना. जावपाचो तो एक काळान जावपाचो तो म्हजो प्रांत. कांय न्ही करून हांव सूर लावंक शकतलें आशिल्लें. जशें गायक न्हिदांतल्यान उठून सूर लावंक शकतात, तशें हांव न्हिदांतल्यान उठून अभिनय करूंक शकता, नृत्य करूंक शकता. पूण गायनाची म्हाका भंय दिसता अजून. तो सूर लागू जाय, गळ्यांतल्यान उमटूं जाय. तो आयलो ना जाल्यार त्या देवळार अशें दिसता. तर तशें हांव गावंक शकूं जाय अशें म्हाका दिसता. तर बऱ्योच गोश्टी आसात अजून करपाच्यो. बट आय थिंक मॅम यू शूड बी प्राऊड अबाउट युअर सेल्फ बिकॉज हय म्हणजे एक बरें दिसता की स्वप्न जें हांवें पळयलें डेफिनेटली तेच स्वप्नान तें स्वप्न हांव साकार करपाच्या दिशेन गेलें आनी तें साकार बऱ्यापैकी हांवें केलें. आनीक जावपाचें तशें हें जावपाचें तें जावपाचें. तें प्रत्येक जाण अंबानी जावंक शकना, प्रत्येक जावन शेक्सपियर जावंक शकना. पूण हाजो अर्थ ते बाकीचे लेखक कमी अशें ना. आमचो गोंयचो लक्ष्मणराव सरदेसाय, आमचे गोंयचे मनोहरराय सरदेसाय, बाब बोरकारा सारके कवी, हे खंय कमी?
हे खंयच कमी ना. आता मोठे मोठे कवी झाले, जगत विख्यात, ते जगत विख्यात झाले. विवा शिरवाडकर म्हणून ते कमी झाले अशें ना. तांचोय आमकां रास्त अभिमान आसा, कित्याक तांच्यांनी प्रतिभा आसा. तर प्रत्येक जाण तो जातलो अशें ना, आनी तो जाले ना म्हणून ताचें दुख्ख करप ना. चिवताई दार उघड, दार असं लावून जगावरती लावून कसं चालेल. म्हणजे बंद रावू नका, तूं भायर यो. केन्ना केन्ना मनीस कितें जाता, यश मेळना जाल्यार आपल्याक स्वताक बंद करता, ताका फेस करूंक नाका आसता. अशें केन्नाच हांवें करूं ना आनी हांव करचें ना. तें स्वप्न म्हजें साकार जालें बऱ्यापैकी. हाजो म्हाका आनंद आसा. तुवें ज्या प्रश्नाचें तुज्या सुटसुटीत उत्तर दिवपाचें जाल्यार तें स्वप्न हांवें साकार करपाचो फूल प्रयत्न केलो. ह्या गोंयान हांव आशिल्लें, गोंयान तेन्ना चली कोणूच विचार करची नाशिल्ली की लग्न घर दार सोडून हें करपाचें सोडून आपलें करियर करप. अजून म्हजें स्वप्न पूर्ण साकार जावना. आनी जी म्हजे कडेन संधी येवन गेल्यो, ज्यो घेवना हांवें, त्यो फाटल्यान वळून पळयतना खंत दिसता. पूण तरी सुद्दां इट्स नॉट द एंड ऑफ द वर्ल्ड. अजून फुडें आयुश्य आसा. आनी जरी हांव आयुश्याच्या ह्या वळणाचेर आयलें, ह्याय वळणार म्हाका सोबणारे रोल आसतले, ते म्हाका मेळटले. आनी अजून म्हाका गोंयाक प्रावड करूं जाय, म्हाका गोंयाक म्हजो अभिमान दिसूं जाय, अशें म्हाका अजून नांव कमोवं जाय म्हज्या गोंया खातीर. तर आयचो हो पॉडकास्ट जो जावन आसा तो क्रस्टी हेवन हांणी स्पॉन्सर केला. सो क्रस्टी हेवन इज अ होम बेकरी. You get customized cakes, brownies, cookies, healthy desserts and much more. To know more about them, please head on to their Instagram page to place your order today. Experience the warmth of home-baked goods where every bite feels like home. And wait, there's 5% discount too since they are completing 5 sweet years to Crusty Heaven. Ma'am, ही बारीकशी भेट आमच्या कडल्यान तुमकां. अरे वा, थँक्यू. येस. भेटवस्तू खूब बऱ्यो दिसतात घेवपाक आनी तातूंत इतली गोड भेट आसा ही. आनी गोड जरी डेंजरस आसली तरी ती योग्य प्रमाणात खाल्यार म्हाका दिसता बरी जिबेक एक वेगळी रूच हाडटा. तर खूब खूब तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी फिश करी रायस प्रोडक्शनाक देव बरें करूं, तांकां परबी दिता. आनी सगळ्यांक तुमकां सांगता लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करात. आनी आजचो हो जो पॉडकास्ट आसा सिंपल टॉक्स, नांवूय बरें, तर म्हाका दिसता तो सिंपलच आसा टॉक, आनी तुमकां सिंपल आसा म्हणूनच आवडटलो अशें म्हाका दिसता. तर थँक्यू सो मच. देव बरें करूं. मॅम, देव बरें करूं खरेंच मनांतल्यान. फाटले 7-8 म्हयने जाले आनी तुमकां आमी कॉल केल्लो आनी तरी तुमी इतली बिजी आसून सुद्दां तुमी तुमचो वेळ आमकां दिलो. केन्नाच आमकां तुमी लायक क्रॉस क्वेश्चन विचारना की कोण तुमी. आमी लायक वी हॅव जस्ट स्टार्टेड आवर चॅनल आनी तरी आसतना तुमी आमकां तुमचो वेळ दिलो. एदी व्हडली एक्ट्रेस, इतलो विश्वास आमचेर धरलो. आमकां खरेंच क्रॉस क्वेश्चन केन्ना विचारूच ना की बाबा तुमी कोण, तुमचो चॅनल कितें. एका उतरान तुमी म्हटलें की हय आपूण येता आनी तुमी इतलो वेळ दिलो म्हणून हांव तुमकां खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. आनी थँक्यू सो मच. तुकाय देव बरें करूं सिद्धेश, कित्याक तुमी आसात जे आमचें काम सगळ्या रसिकां पर्यंत पावयतात. कोणे तरी खंयच्यान तरी सुरवात करची पडटा. तर ताका तें म्हत्वाचें ना. तुजें म्हाका सातत्य आवडलें. तूं सातत्यान म्हाका कॉल करतालो आनी विचारतालो आनी म्हाका खूब बरें दिसलें की तूं एका सातत्यान ना तुजें करूं जाय. हें म्हज्या एजंडार आशिल्लें की म्हाका सिद्धेशाचो हो पॉडकास्ट करूं जाय, म्हणजे करूं जाय. तर आनी आज तो योग आयलो, हाजो म्हाका खूब आनंद जाता म्हणून. आनी गोंयान आतां आयलें हांव आनी इतले दीस उरले म्हणून तुजो हो पॉडकास्ट म्हाका करूंक मेळ्ळो. हाजो म्हाका खूब खूब खोशी जाता. थँक्यू सो मच. आनी तुकाय बी खूब शुभेच्छा दिता हांव. येस येस, थँक्यू सो मच.